Honorable Speaker. आज जो हांव उबो रावल्लो आसा म्हजो कलीग मातशें चड टायम घेनाकात मातशें थोडे कित्याक दोनूच बिझनेस खूब आसा मिनटां जालें न्ही तुजें आं आं सो म्हजो कलीग दाजी साळकारान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हें केलां ताका सपोर्ट करच्या खातीर हांव उबो रावल्लो आसा. जे दाजीन रिजोल्युशन घेतला तातूंत 20 वर्सां पयलीं जाल्लें जें आतां बीबीसीन डॉक्युमेंटरी काडला आनी आय सपोर्ट की ताचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटान इन्क्वायरी बसोवपाची. म्हजो एकूच इश्यू आसा, 20 वर्सां पयलीं हो इश्यू जाल्लो तेन्ना इश्यू इतलो गरम आशिल्लो तेन्ना लोकल गव्हर्मेंट, लोकल कोर्ट, SIT, सुप्रीम कोर्ट हांच्या कडेन ते सगळ्या कडेन वचून ताका क्लियरन्स जाला आनी तेन्ना जे गव्हर्मेंट आसले ते UPA आसले. सो त्यामुळे जर कितेंय मातशें लिंक जाल्लें जाल्यार डेफिनेटली आमचो माननीय पंतप्रधान मोदीजी केन्नाच क्लियर जावचो नासलो. सो ह्या फाटल्यान हे आतां काडपाक रिजन कितें आसा? जर तांकां खरेंच BBC काडपाक जाय जाल्यार पयलीं ते जालियनवाला बाग मॅसॅकर सगळे रिवॉल्व जाल्ले ते कित्याक काडून दाखयना? होच कित्याक रिवॉल्व करून दाखयता? आनी आतांच म्हाज्या कलिगांनी म्हटलां की हे जे आसा ते फोर्थ आमच्या डेमोक्रेसीची मिडिया आसा ती फोर्थ पिलर. आय डू एग्री, पण हीच जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंटान हेच BBCचेर बॅन हाडलेलो 1970 आनी 75 बॅन हाडलेलो. सो हे म्हाका जाल्यार इतलेच दिसता, तुमी सगळे जाण एग्री करतले म्हाज्या कडेन म्हजे कलीग, की जेन्ना खंयचोय मनीस ताची पॉप्युलरिटी म्हणा किंवा तो सक्सेसफूल जाता जाल्यार तुमी एक्सपिरियन्स केल्ले आसतलेत की नॅचरली एक जेलसी तयार जाता. सो त्याची इमेज टार्निश करपाक हे सगळे जे केल्ले आसा आनी हे सगळ्याक आमचे आज पंतप्रधान मोदीमुळे आज आमची इमेज इतली वाडली आसा. तो प्रत्येक देशान वता थंय ताका ते हायेस्ट ऑनर मेळटा. एका टायमाक अशें आसलें USAक आमी जेन्ना स्वता वताले तेन्ना आमकां वी वेर लुक्स लायक लिटरली अशें डड कशें, पण आज ती परिस्थिती ना. आज आमची इंडियाची इकॉनॉमी कितलीशीच इम्प्रूव जाल्ली आसा. 10व्या पोझिशनार आसा, 5व्या पोझिशनार गेल्ली आसा. हर तरेन आमच्या देशाक फायदो जाल्लो आसा. हांव आमच्या कलिगांक सांगता, स्पेशली ऑपोजिशन कलिगांक सांगता की पंतप्रधान मोदीक तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो हो पंतप्रधान असो म्हणून पळोवचो न्ही, जाल्यार तो आमच्या भारत देशाचो पंतप्रधान आसा, म्हणजे आमचो सगळ्यांचो पंतप्रधान आसा. आज जर त्याचो अवमान जाला जाल्यार तो आमचो आसा, सगळ्यांचो, आमच्या देशाचो आसा. आज त्यांच्या देशान कितें जालें जाल्यार ते कांयच करिनात, ते एक मिडिया कितेंच रिलीज करना, जाल्यार आपूण आमीच आमच्या भितर हे अशें झगडटा. कदाचित त्याच्याच मुळे ब्रिटिशान आमच्यार 150 वर्सां राजवट हे केली, आमच्या गोंयचेर 450 वर्सां हे सगळे केल्ले आसा. सो आमचो हो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. फॅक्ट पयली अंडरस्टँड करची गरज आसा. आनी जर आमी हे BBCन डॉक्युमेंटरी काडली तर त्याचेर बिलीव केले जाल्यार आमचे न्याय अवस्थेचेर कांयच लक्ष ना. कित्याक सुप्रीम कोर्ट म्हणटात तो फायनल आसा. म्हजो बाप कलीग ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा हे एग्री जातलो. सो त्या खातीर ह्या डिमांडाक हांव दादीच्या स्ट्रॉंगली सपोर्ट करता आनी जी BBCचेर म्हणटात ती इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा आनी इट इज अ मस्ट अँड वी ऑल सपोर्ट इट. थँक्यू. प्रेमेन शेठ. आमचे कलीग श्री कृष्णा साळकारान जे आयज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडला ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्वच्छ प्रतिमा असलेले आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी यांची लोकप्रियता सबंद जगभर वाढलेली आसा. स्पीकर सर, अशा व्यक्तीन ज्या आमच्या देशाचे नाव इतले उंचावलेले आसा ते खंय तरी आमच्या काही लोकांच्या नजरेन वयता आनी ते खंय तरी ताका खंय तरी आळो हाडपाक लागून जी तेंची प्रतिमा भंग करपाचे जो आयज जो प्रयत्न
BBC करीत आसा ह्या प्रयत्नांक आमी विरोध करता. हांव सरकारा कडेन मागता केंद्र सरकारान हेजेर कडक कारवाई करची आनी जे BBCन जे कृत्य केल्लें आसा हांव आमचे सगळे कलीग ज्यांच्यांनी आयज उलयले BBCन खुबश्या जाग्यार बरें कार्य केलां अशेंय उलयलें पण जे आयज एखादी व्यक्ती निस्वार्थपणे देशाचे काम करीत आसा आनी हे जगभर लोक पळयता आनी अशा व्यक्तीचे जर आरोप करता जाल्यार ह्या BBC कॉर्पोरेशनाचेर सगळ्यांचो निशेध आसपाक जायो अशें म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर. थँक्यू स्पीकर सर. नेक्स्ट दाजी उलयता. मिस्टर रुडॉल्फ फर्नांडीस. Because I stand to support the private motion bill, member bill moved by my colleague Krishna Salkar. Speaker sir, Navin Naik's name also. आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इतले बरें काम करता आनी आख्ख्या देशाक आमच्या बाराबर घेवन फुडें वयता आनी तितलेंच न्हू ताका G20चो प्रेसिडेंट केलोलो आहा ऑलमोस्ट 19 कंट्रीनी एकठांय जावन आनी बरें काम करता म्हणून हो ताका ही प्रेसिडेंटशीप ताका मेळिल्ली आहा आनी हो न्यूज चॅनल BBC न्यूज चॅनल जो 20 वर्सां फाटले जे ऑलमोस्ट सुप्रीम कोर्टान आनी दुसऱ्या कोर्टांनी वर्डिक्ट दिलेलो आहा की तेजे फेवराचेर हे तेजेर एगेन्स्ट बरोवप हे एगेन्स्ट द सुप्रीम कोर्ट आनीक एगेन्स्ट द वर्डिक्ट आनी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हे परमड्या न्यूज पेपराक कंडेम करूंक जावो आनी जरी तर आमचो प्रायम मिनिस्टर तर असो लोकां मदें तर नासलो जाल्यार प्रायम मिनिस्टर जावपाक पावपाचो नासलो. लोक ताका लायक करता, लोक तेज्या बराबर आहा, लोकांक खबर आहा तो कितें बरें करता तें. त्याच रिजनाक लागून आयज तो आमचो प्रायम मिनिस्टर म्हणून आयज आमच्या मदें आहा आनी हांव कंडेम करता ह्या BBC न्यूजाक आनी सपोर्ट करता आमच्या प्रायवेट मेंबर बील जे कृष्णा सालकारान घातला ताका. थँक्यू. मिस्टर दिगंबर कामत. सर म्हजो कलीग बाब दाजी साळकार हाणें जें रेजोल्युशन ह्या हावसा मुखार मांडलां ताका तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. स्पीकर सर ह्या रेजोल्युशनाचेर येदो व्हडलो बोवाळ करपाचो प्रयत्न ह्या हावसांत जालो. ताजें रेजोल्युशन कितें आसा? ताजें रेजोल्युशन सगळो फॅक्ट्स घालता आनी सकयल म्हणटा दीस हावस रिक्वेस्ट द सेंट्रल गव्हर्मेंट टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट द विम्सिकल फायंडींग शोन इन द BBC डॉक्युमेंट. हें ताजें इतलें सिंपल रेजोल्युशन आसा आनी ताजे खातीर हांगा खंयच्यान खंय पावले कोण कितें उलयतालो आनी ताका ताळतंत्र ना. एक लक्षांत दवरपा जाय की ब्रिटिशांनी भारताचेर 150 वर्सां राज्य केलां तेन्ना ब्रिटिशाचें साम्राज्य कशें आशिल्लें? ब्रिटिशाच्या साम्राज्यांत सूर्य अस्ताक वचना आशिल्लो. हें लक्षांत दवरपा जाय. आज तांची परिस्थिती कितें आसा? आज तांकां भारताचें नेतृत्व आमचे परस वयर गेलें किंवा जगाचें नेतृत्व करपा इतलें लिडरशीप आज भारता कडेन तयार जाली. प्रधानमंत्रीक आज सगळे देशाचे लिडर्स मानतात हें तांकां पळोवपाक जायना आनी तातूंतल्यान कशे पद्दतीन भारताचें नांव बदनाम करप हें अशा पद्दतीन करपाचो हो प्रयत्न चलता. स्पीकर सर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जातकीर ह्या देशांत एक बदलाचें वारें व्हांवपाक लागलें. म्हजे मित्र खूब जाण न्यूझिलंडाक आनी ऑस्ट्रेलियेक भायर आसात ते म्हाका सांगतात की गेल्ल्या 9 वर्सांच्या हातूंत भितर एक सामकी घटना घडली म्हणटा ती भारताचो नागरिकाचो रिस्पेद आज बाकीच्या देशांत वयर सरलो. पयलीं एअरपोर्टार गेल्यार देंवलो जाल्यार इंडियन काय म्हटल्यार तुका सायडीक दवरताले. आज इंडियन म्हटल्यार काम म्हणटा पयलीं आपयता पयलीं प्रिफरन्स दिता. हें कित्याक लागून जालें? हाचें एकमेव कारण म्हणजे ह्या देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. आमी ताजे लायव्ह प्रोग्राम पळयले टीव्हीचेर. आमी ताजी ऑस्ट्रेलियाची मिटींग पळयली, USAची मिटींग पळयली. ऑस्ट्रेलियाचो प्रायम मिनिस्टर कितें म्हणटा? यू आर माय बॉस म्हणटा. तुगेलो USAचो प्रेसिडेंट कितें म्हणटा? आय एम जेलस बाय सीइंग युअर पॉप्युलॅरिटी.
देर वॉज अ डिनर फॉर 4,000 पीपल, ऑल द पासीस आर सोल्ड आउट. अशा पद्धतीचे आज वातावरण जगात जाल्लें आसा. G20चे लिडरशीप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक मेळ्ळी. आज गोंय सुद्दां राज्य खरें म्हटल्यार गोंयाक आज 7-8 मिटींग जाल्यो. आज ह्या स्टेजीचेर पॉवर मिनिस्टर म्हणजे G20चे जितलेय पॉवर मिनिस्टर्स आसा तांची मिटींग आज गोंयांत जाता. हे गोंयचे भाग. इट इज ए ऑनर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. कारण प्रायम मिनिस्टरान गोंय सिलेक्ट केलें चड मिटिंगे जावपाक. आनी अशा परिस्थितीन वता आसतना एक ब्रॉडकास्टींग कंपनी एक डॉक्युमेंटरी काडटा जे इन्सिडेंट 2002 जाल्लो. 2002चो इन्सिडेंट डॉक्युमेंटरी काडपा आशिल्ले 3 काडपाची 4 काडपाची. ती इतले वर्सां रावतात आनी जाचेर इन्क्वायरी जातात त्या इन्सिडेंटाचेर इन्क्वायरी जाली, त्या इन्सिडेंटाचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाली, त्या इन्सिडेंटाचेर लोकांनी हायकोर्टान घालें, सुप्रीम कोर्टान घालें, सुप्रीम कोर्टान क्लीन चीट दिली. सगळें जातकीर आनी आज ह्या स्टेजीचेर जेन्ना देश आमचो पावला अशा वेळाचेर ही डॉक्युमेंटरी हाडून ह्या देशाचें आनी देशाचें नेतृत्व करपी तांचे बदनामी करपाचो हो प्रयत्न चल्ला. एक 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 इंग्लीश स्पिकर सर हिंदीन एक सॉंग आशिल्लें पयलीं, कोणें पिक्चर पळयलां तांकां कळटलें की जिस देश में सोने की चिडिया, ते तुमी वाचलां आसतलें की झाडाचेर बशिल्ल्यो सोनेच्या कडेन पळोवपाची नजर. प्रत्येक स्कील डेव्हलपमेंट, आतां स्कील डेव्हलपमेंटाची पॉलिसी ऑल ओव्हर इंडिया इम्प्लिमेंट जाली. गोंयांत इम्प्लिमेंट केली डॉक्टर प्रमोद सावंतान, मुख्यमंत्र्यान. 7-8 भुरगे ह्या स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आज जॉबाक लागिल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणूनच अशा परिस्थितीन जो देशाचो शक्तिमान लिडर आसा, जो ह्या देशाक मुखार व्हरपाक सोदता, जो जगाक नेतृत्व दिवपाक सोदता, त्या मनशाचे कॅरेक्टर पेड्ड्यार करप, ताची बदनामी करप हाजी इतली आनी वायट खंयच ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता हो देश आपलो अमृतकाल सेलेब्रेट करता, अमृतकाल सेलेब्रेट करता. आनी ह्या देशाचें पयलीं वचून एक स्वप्न आसा. तें स्वप्न म्हणजे की हो भारत देश हो ह्या जगात सुपर पॉवर जावपाक जाय, हो ह्या जगाचो विश्वगुरू जावपाक जाय. आनी ह्या देशाचो जर भारत जर सुपर पॉवर जातलो, ह्या भारत देशातलो प्रत्येक नागरीक हो सुपर पॉवर जावपाक जाय, प्रत्येक राज्य हें सुपर पॉवर जावपाक जाय. आनी हे थोड्यांक पळोवपाक जायना. थोड्यांक आमी म्हणटा पळय बरो कोण जेवता तें पळयलें जाल्यार थोड्यांक उस्तुरे वता. उस्तुरे मरे शब्द कोंकणीन सारको जाल्यार हांव नको, नाल्यार म्हाका हे थोडे म्हणटाले उस्तुरे वता म्हणटा पळय आमी ताका. तशें थोड्या कंट्रीक तें उस्तुरे वता. आरे खंय आशिल्लें रे इंडिया, कितले फाटल्यान आशिल्ली, आमकां सगळ्यांक फाटल्यान घालून वयर आयलें मरे तें. कोविडाच्या वेळार वॅक्सिनेशन्स भारतान दुसऱ्या राष्ट्रांक दिली, हे इमॅजिनच करपाक शकनाशिल्लो. ज्या राष्ट्रां कडेन पयशे नाशिल्ले त्या राष्ट्रांक फुकट वॅक्सिनेशन दिली, कोणें चिंतूं सुद्दां नाशिल्लें. आनी एक मॅसेज ताणें जगाक दिली की आपल्याक असले काळाचेर असले वेळाचेर आपूण कांयच पळयना, आपलें लायफ पयली गजाल मनशाचे प्राण वाचोवप. आनी म्हणूनच स्पिकर सर, ज्या कंट्रीक हें डायजेस्ट जायना त्यो कंट्री हें असलें करपाचें चिंततात. आनी म्हणून म्हाका दिसता आमचो प्रधानमंत्री तो भारतीय जनता पार्टीचो प्रधानमंत्री न्ही, तो ह्या देशाचो प्रधानमंत्री, तो म्हजो प्रधानमंत्री, तुजो प्रधानमंत्री, ताजो प्रधानमंत्री, सगळ्याचो प्रधानमंत्री. हें तुमी प्रत्येकान लक्षांत दवरपा जाय. आपल्या लिडराचेर जर कोणी कितें भायले राष्ट्र उलयता जाल्यार ते सगळ्यांनी एक जावन ताचो निशेध करपाक जाय. महाभारतांत कौरव आनी पांडव झगडटाले स्पिकर सर, याद आसा जाल्यार पळया. अटीतटीची लढाई आसताली तांचे भितर. एक दीस कौरवांक गंधर्व राजा धरून व्हेले आनी उडयले भितर. आनी त्या वेळाचेर महाभारतांत दुर्योधना कडेन मॅसेज आयली की कौरवांक धरून भितर उडयले म्हणून. दुर्योधनान अर्जुनाक सांगलें पयलीं या आनी तांकां सोडोवया. ते आमचे कितले जाल्यार सोयरे, आमी तांकां सोडपा जायना. आमी 105 हरशीं आमी 105 आसूं, पूण जेन्ना सगळें आमचो हें येता तेन्ना आमी 105 म्हणून ताणें तांकां सोडून हाडले. आनी त्याच भशेन एक लक्षांत दवरात की फक्त आमचो न्ही, प्रधानमंत्री हो तुमचोय तितलोच अधिकार आहा प्रधानमंत्र्याचेर. हें सगळें लक्षांत दिवन हें रेझोल्युशन सगळ्यांनी युनॅनिमसली पास करचें अशें हांव सगळ्या हावसाच्या मेंबरा कडेन मागतां.
Alex Sequeira, Honorable Member. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Sri Daji Salkar. I believe this resolution is necessary as it looks like as if there is a deliberate attempt to malign the name of the nation India and thereby taint the name of our dear Prime Minister Shri Narendra Modi. Whilst flying to Goa from Delhi on 18 July, I was so happy to hear the talk amongst delegates coming to Goa for the G20 summit that is going on right now. All were singing praises of our Prime Minister. Passengers on the flight were both Indians and foreigners. I must also admit that they saw in him a bright future for this nation, for as they said, it is he who has given during the last 9 years an impetus to take the nation India ahead. Today, wherever he goes, he's welcomed by the leaders, he's welcomed by the presidents and treated with respect and honor. Giving him this treatment, meting out this treatment to him, in other words, is meting it out to we Indians. And therefore, I'm sure under his leadership, not only India will progress, but our little state of Goa would also be given a chance under his leadership to move further. I therefore once again support the resolution moved by my colleague Sri Daji Salkar. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir. I think. Michael Lobo. I rise to support the resolution, the private member resolution moved by Krishna Salkar. Speaker, sir, a documentary released by British Broadcasting Corporation, BBC, and there was a big hue and cry. The things which happened in 2002 are put in such a way to tarnish, are shown in such a way to tarnish the image of a great leader, a leader who is respected all over the world, who is respected by all the nations, not only the prime ministers, presidents, but all the council members, all the parliaments of all the nations of the world. And it has come out at such a time that the elections of 2024, 2024चे इलेक्शन, जनरल इलेक्शन जे आता डिक्लेअर जावपाचें आहा तेचे पयलीं भायर काडटा की प्रायम मिनिस्टराची इमेज सोकला घालपाक, प्रायम मिनिस्टराक सोकला घालपाक भारतीय जनता पार्टीक जे 303 सिटां येयल्ली ती सोकला हाडपाक. आनी म्हाका दिसता आख्खे इंडियेचो लोक जाणा की ज्या प्रायम मिनिस्टराक सगळे कमिशनांनी SIT आसूं, थिंगासर स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम आसूं, थिंगासरली कोर्ट्स आसूं, द कोर्ट्स इन गुजरात, द हायेस्ट कोर्ट ऑफ द कंट्री has cleared him, he's cleared his name from this incident. तुवें म्हटला मरे तो incident which happened in 2002 has cleared his name
तेका आतां परतून टार्निश करपाक तेजी इमेज सोकला देंवोवपाक ही बीबीसीन षडयंत्र केलें आनी हें जें षडयंत्र केलें तितून म्हाका दिसता इंडियेचो लोक आनीक स्मार्ट जाल्ले आहा. यू वील सी द नंबर्स गोईंग अप फ्रॉम 303 दे विल गो अप टू 330 एंड प्रायम मिनिस्टर म्हाका दिसता थिंगासोर अनओपोज बसून येतलो. त्या सिटार जो थिंगा बसता थिंगा अनओपोज येतलो. सगळे लोक आख्खे इंडियेचे लोक बाब विजयाकूय सांगता हांव तोय तेका पाठिंबो दिला ते दुस्तुवेन. यू हॅव कॉंग्रॅच्युलेटेड हिम इनडायरेक्टली. वी नो दॅट फ्रॉम युअर हार्ट यू आर विथ द प्रायम मिनिस्टर. युअर हार्ट बट तुजें मायंड मातशें तें सेट जावंक ना अजुनी. द डे युअर मायंड सेट्स you will be in the treasury benches. Speaker sir, तेजे मायंड ज्या दिसा सेट जातलें तो हे सायडीन आसतलो बाब रवी नायकाच्या सायडीकूच आसतलो खंय तरी ते थिंगासर. आनी हांव जाणा तेणें कावजानसून आयज प्रायम मिनिस्टराक कांय म्हणोंक ना. कावजानसून कांय म्हणोंक ना तेणें मिडियाक पयला थिंगा वयरसून आनी तांकां सांगलां आयज तुका नाल्यार फाल्यां म्हाका म्हणून. ते कितें तरी मिनींग तोच जाण एकलोच. स्पिकर सर, आय नो हीज हार्ट बिकॉज वी आर बोथ जेमिनायज अँड वॉट इज इन हीज मायंड अँड हार्ट एक दीस वांगडा येतले आनी ही वील कम डिसायड. बाब विजय सरदेसाय डोंट क्रिटिसायज सो मच दॅट अगेन ती मागीर परतून रिवायंड जाता ती कॅसेट. परतून रिवायंड करतले आनी लोकांक दाखयतले विजयान हें म्हटलेलें म्हणून हावजान. सो तितून आनी कॅच जायना का तूं. स्पिकर सर, अ ग्रेट पर्सन लायक आवर प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जेणें खूब काम केलें इंडिया खातीर काम केलें फॉर द लास्ट पर्सन ऑफ द सोसायटी. जो गरीबांतलो गरीब आहा तेज्या एकावंटान पयशे फर्स्ट टायम ट्रान्सफर जाले. वेदर ही इज अ फार्मर or whether he is staying in the remotest place of the country, सगळ्यांचे अकाउंट ओपन करूंक लायले. सगळे फकाणां कोत्ताले तेन्ना. एवरीबडी वॉज मेकिंग अ जोक. अकाउंट ओपन करूंक लायला विदाउट बॅलन्स पूण ते अकाउंटान पयशे पावले. आनी म्हाका दिसता व्हडलो मनीस जो बारीक मनशाचे चिंता तेका डिफेम करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता वी हॅव टू स्ट्रॉंगली कंडेम दीस. वॉट तेंच्यांनी जे हें कंप्लीट तेजेर एक स्टोरी कशी करून हाडल्या तेजेर जे हें डॉक्युमेंटरी करून हाडला. वी हॅव टू कंडेम दीस. आनी म्हाका दिसता ऑल फ्रॉम हार्ट वील एग्री. हांव जें कितें उलयता हे इवन द ऑपोजिशन बेंचीस वील एग्री पूण ते वयरसून ना म्हणटा पूण भितरल्यान एग्री आहा. थँक्यू स्पिकर सर. Delilah Lobo. Speaker sir, I rise here to support the private member resolution moved by Honorable MLA Sri Krishna Salkar regarding the documentary broadcasted by BBC to malign the image of our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi. We have to remember, we all Indians, anyone who is trying to, especially this media, which is not even an Indian media, a media press belonging to a foreign country, trying to tarnish the image of our Prime Minister is directly trying to tarnish the image of India and each of our citizens. This has to be remembered. And the timing, as already said by so many of my colleagues, the timing of this releasing of this broadcast, of the documentary, at the time when our Prime Minister works hard day and night to improve our economy, and he is being welcomed
by all the nations with the highest respect. So, and the respect our Prime Minister gets in each of these nations is the direct, is the respect to each of us that we have to remember. So, not speaking much, I would like to reiterate that this House requests the central government to take strict action against these findings about this documentary shown by the BBC, and I stand here once again to support the private member resolution. हांव उलोवपा उलयतां. हा उलय मरे तर म्हणटा तूं उलयना दिसता. Speaker sir, मिनिस्टर speak. Speaker sir, I rise to oppose the private members' motion moved by Daji Salkar. Speaker sir, I hope your office, Speaker sir, and the Legislature Secretariat has pursued and scanned this resolution moved by my colleague Daji Salkar. Speaker sir, when I pursue the contents, I do not think it has gone under the lens of the Honorable Office of the Speaker. I have gone through the experience in the past when two of my resolutions saw the use of scissors by the Legislature Secretariat. Some words were deleted and edited. However, Speaker sir, this resolution, despite not being within the stipulated norms as envisaged under the Rule 106 and 105, particularly subclause 3 of Rule 106 is allowed to be tabled. Speaker sir, let me quote the Rule 106, subclause 3 in the Rules of the Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly. It shall not contain arguments, inferences, ironic expressions, imputations, or defamatory statement. Speaker sir, this resolution is nothing but ironic expression and imputations. Speaker sir, I quote from the resolution, and Speaker sir, you take a call using your diligence, conscience, and reason. The documentary is a malicious attempt to blame the state government. This is stated, Speaker sir, in this particular resolution. Is this not an inference, Speaker sir? Is it not an imputation, Speaker sir? Attempts made by nefarious elements and NGOs who act as instruments of foreign government. Speaker sir, what kind of a resolution is approved? What are these two words? Are they not inferences? Are these not ironic, Speaker sir? You don't find these violating Rule 106. BBC is losing its credibility. It's a hidden agenda against India. This is what is stated. Speaker sir, don't you feel that consideration of such a resolution in such a form, with such a language, will lower the prestige of the Honorable Speaker, first and later the prestige of the House? Such statements could be political propaganda of a political party, Speaker sir. Can they be part of a resolution in the House? Speaker sir, as I move further on this resolution, why should the Goa Legislative Assembly review the documentary and the incident stated therein? Why should this House make a recommendation to the central government? Speaker sir, I strongly feel
your office has to do the diligence on this resolution. Speaker sir, this resolution indirectly attempts to question the allegiance to India of Indians. By bringing such a resolution, is the member of this house doubting the allegiance of Goans to India? Are we opening a new Pandora's box for political reasons? Because are we making this august house and the Honorable Speaker of this house a party to political designs? Is this house communicating some hidden messages to the different communities and NGOs of Goa through such resolutions? Speaker sir, the resolution begins by quoting Baba Saheb Ambedkar, the architect of the Indian Constitution. This tall leader is quoted out of context. Hence, I am reading Ambedkar in context. He said, I do not want that our loyalty as Indians should be in the slightest way affected by any competitive loyalty, whether that loyalty arises out of religion, out of our culture, or out of our language. I want people to be Indians first and nothing else but Indians. Baba Saheb Ambedkar wanted to say that our religion, our culture, and our language should not be a divisive force. For political reasons, we still see the use and misuse of religion to ridicule people as anti-nationals and unpatriotic. Speaker sir, since my colleague Krishna Salkar has quoted Ambedkar ji, let me also quote Baba Saheb before I conclude. He said, the minorities in India have loyally accepted the rule of majority. It is for this majority to realize its duty not to discriminate against minorities. Speaker sir, I have referred to the rules. At the onset, when we were made MLAs, we were given the rules of the procedure of the Goa Legislative Assembly. I am also referring to M.N. Kaul on Practice and Procedures of Parliament, 7th edition, page number 717, that is on resolutions. A resolution based on presumptions or hypothetical in character is inadmissible. This resolution is not on any state subject. This resolution is not seeking to implement any constitutional or statutory directive. Such resolutions in the past have been disallowed. Speaker sir, you may please examine this resolution because it is the question of the freedom of speech. It is the question of the press. It is the question of the image of our country. Speaker sir, I request you that this particular private member's resolution, all of us as the opposition, we had submitted that it does not fit as what is prescribed to be taken up in this house. Yesterday, all the 7 opposition MLAs sent a letter to you. I request you, you are the custodian of this house, I request you that kindly withdraw this resolution because this is not in the interest of our country. Honorable Chief Minister. Speaker sir, हांव उदळच्यान सगळ्यांची भाशणां आयकतालो रिगार्डिंग द रिजोल्यूशन घेवचें काय ना हांगा पासून सुरवात जाल्ली. स्पीकर सर, रूल्स एंड रेगुलेशन्स ऑफ बुक 106 एडमिसिबिलिटी ऑफ रिजोल्यूशन
it is the Speaker shall decide on the admissibility of the resolutions. So that definitely, so the Speaker can take this. हावजाक सांगपाचो जो प्रयत्न केला की कशा पद्दतीन न घेवपाचें रूल नंबर 106 हाज्यानुसार स्पीकर सर हे तुमी घेवं येता हे निश्चित रित्या हांव सांगता आनी तुमी घेतलें ह्या बद्दलूय बी खूब खूब धन्यवाद स्पीकर सर. सगळे जाण उलयले आनी कित्या खातीर हे रेजोल्यूशन पास करप गरजेचें आसा तें तितकेंच सांगलें. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स हांची इमेज म्हणजे देशाची इमेज म्हणजे प्रधानमंत्री हे खंयच्या एका पार्टीचे न्ही तर ते देशाचे प्रधानमंत्री आसा आनी खंयची तरी BBC डॉक्युमेंटरी काडटा आनी तांची इमेज मलायन करपाचो जर प्रयत्न करता आसत जाल्यार म्हाका दिसता बॅन करप गरजेचें आसा आनी त्याच नुसार सगळ्यांनी म्हणजे ह्या विशयाक सपोर्ट करून म्हणजे ताका बॅन कर म्हणून हें सांगपूय तितकेंच गरजेचें आसा. नो डावट खंयचे टॉरंट आनी कितें हें सगळें काडून कांय फरक पडना स्पीकर सर. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरची ग्लोबल इमेज इतकी व्हडली आसा त्या खातीर अशा पद्दतीन कितल्याय जाणांनी टार्निश करपाचो जरी प्रयत्न केलो आसत जाल्यार ती जावची ना. त्या खातीर निश्चित रित्या बाबदाजी साळकर हांच्यांनी मांडलेलो हो ठराव हाका सपोर्ट करपा खातीर हांगा आसा. स्पीकर सर उरता उरलें म्हणजे इट इज एन फ्रिडम ऑफ स्पीच इवन दो प्रेस मिडिया हांचे रायट्स ह्याचेर सगळ्यांचेर म्हाका दिसता स्पीकर सर हांव याद करता 25 जून 1975 to 21 March 1977 it is a murder of democracy, dark day of India. हे आमकां म्हाका दिसता याद उरपाची गरज आसा. ज्या वेळार आमी म्हणटा की आणीबाणी ह्या देशांत लागली स्पीकर सर तुमकां खबर आसतली तुमी निश्चितच आमी खूब ल्हान तेन्ना आमकां तेन्ना खबरूय नाशिल्ली ते दीस याद करात जाय जाल्यार म्हाका दिसता परत एकदां काडून पळय. इट इज एन 25 जून 1975 to 21 मार्च 1977. आज जे प्रेस मिडियाचेर उलयतात तेन्ना प्रेसवाल्यांकूय भितर उडयल्ले फक्त जनसंघाच्या लिडराक न्ही पूर्ण देशभर कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत कोण एक ब्रश शब्द काडिनाशिल्लो. पॉलिटिकल लिडर तर सोड ते 2-2 वर्सां 2.5 वर्सां भितर आशिल्ले. गोंयांतूय आशिल्ले गोंयांत जवळपास 150 जाण भितर आशिल्ले. तेन्ना खंय गेल्ले फ्रिडम ऑफ स्पीच. तेन्ना चवथो पिलर तो खंय गेल्लो हांव विचारता तें हें. आनी आज खंय तरी फॉरेन कंट्रींतल्या म्हणजे एखादे हेजेर आमी बॅन करचो म्हटला ताजेर एखादो ठराव ह्या विधानसभेत पास करचो म्हटला जाल्यार दुखता. कित्याक दुखता? अरे नेशन फर्स्ट. आज आमी जर राजकारणान आसत जाल्यार आमी पार्टी फर्स्ट न्ही कदाचित थोड्या जाणांक आसत पार्टी फर्स्ट. फॉर मी राष्ट्र प्रथम द्वितीय पार्टी आनी तृतीय हांव ह्याच तत्वाचेर आमी राजकारण करता आनी तेच सांगपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री जर ह्या देशाचो आज तो देशाचो प्रधानमंत्री आसा आनी माननीय प्रधानमंत्रीची इमेज जर टार्निश करपाचो जर खंयचोय जर प्रयत्न करता आसत जाल्यार देशाची इमेज अशा पद्दतीन टार्निश करून घेवचें ना. त्या खातीर राजकारण ही सायडीक गजाल आसा स्पीकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आणीबाणीची थोड्या जाणांक याद ना आणीबाणी थोडे जाण विसरले. ती 2 ते 2.5 वर्सां कशा पद्दतीन फक्त न्ही जनसंघाचे आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणजे तेन्नाचो जनसंघ आसलेले न्ही तर सगळे म्हणजे काँग्रेस पक्ष सोडून सगळे मागीर एकत्र आयिल्ले आनी सगळ्या जाणांक भितर उडयल्ले इन्क्लुडींग प्रेस मिडिया ह्या सगळ्या जाणांक आनी 2-2 2.5 वर्सां भितर आशिल्ले. याद करात. थोड्या जाणांक खबर नासतली. सांग ताका फाटल्यान बसला काय बी हें सांगपाची गरज आसा. आज उलोवपाक खूब सोंपें दिसता. आज कोणाक अशा पद्दतीन बॅन केला कोणाक अशा पद्दतीन आडयला. सगळ्यांक फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या घटनेनुसार प्रत्येक जाण आपण प्रत्येक हेजेर उलोवपाचोय रायट आसा. म्हणून तर म्हटलें स्पीकर सर आयज म्हाका दिसता हे रेजोल्युशन हावजान जे बाबदाजी साळकर हांणी हाडलां आमच्या सगळ्या मेंबरांनी ताका सपोर्ट केला. निश्चित रित्या म्हणजे हांव हाका सपोर्ट करता आसतना म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवान लेजिस्लेशन हे असेंब्ली आज सबमीट करून घेवचें आनी होम मिनिस्ट्रीक धाडूनय दिवचें सो दॅट होल गोवा इज सपोर्टींग फॉर द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर. देश प्रथम ह्या तत्वाचेर आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांकां सपोर्ट करता आनी गोंयच्यान खरोखरूच म्हणजे BBC हेका बॅन करपाची गरज आसा इतकें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. The
question is that leave be granted to adopt the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. No. Ayes have it. Ayes have it. The resolution is adopted. Speaker, sir, we will ask for a division. I think you had to ask for division earlier. Speaker, Yes. sir, after it is proposed, we said. Yes, I think Maternity. you had to ask for it simultaneously. No. Speaker, You had to ask sir. for it simultaneously. No, you had to ask. You had to After ask. you propose it, that is when we asked. No. Yeah. You didn't. Speaker, sir. When I proposed it, you didn't ask for sir. voting division. No, Speaker. Yes. immediately. Yes, so that was immediately. That was exactly immediately we asked. Oh my, I might take Speaker, sir. We will now go to private members resolution number 3. Yes. Shri Vijay Sardesai, Shri Carlos Ferreira and Shri Cruz Silva may move the resolution. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान ओदळ भाशणान सांगले 75 to 77 when emergency was declared in India. There is a period when there is something called undeclared emergency. Can you please move your resolution? Resolution is for that only, to see that farmers at least get justice. Speaker sir, the House strongly recommends the government to enact suitable legislation to encourage the concept of contract farming in the state. There is an urgent requirement to bring large tracts of fallow land under cultivation, which can be achieved through contract farming. This will ensure minimizing the economic risk in farming and encourage Goans to revisit agriculture as an economically viable profession and business. It will also provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker sir. The resolution is before the House. Speaker sir, Goa was known as an agricultural economy earlier. Even today, the agriculture sector contributes only 3% to the GSTP. But still, we can call ourselves an agricultural economy. How? Let's take a brief look at the history of Goa's agriculture. In 1961, when we were liberated from the Portuguese, 60% of Goa's population was involved in agriculture. In 1987, 26 years later, this has marginally dropped to 50%. So just 60% आशिल्लें 61 ते 1987 50% जालें. That this decline could be justified because of various factors like international, national, economic, social and professional trends. But what is alarming is 28 years down the line, the percentage is a meager 16.6%. So in 1961, we were 60% and today we are 16.6%. So today means the survey was done in 2015. Now this was in 2015. Today's figure, if you go to see, must be much lower. My friend Michael Lobo will know that in his areas, there is huge land filling going on fallow agriculture fields. Nobody is growing farms. They are doing something and the panchayat is giving them numbers. Speaker sir, there is ample visual proof of this phenomenon. As we can see, large tracts of agricultural land fallow in the Goan countryside. Many members of the traditional Goan farming families and communities have migrated to other professions. And even other countries. आता दुसऱ्या देशान गेलो, कित्या खातीर गेलो? Lack of economic security from agriculture. Speaker sir, तरणाटे मनशाक agriculture glamour ना असो दिसता. So it is not attractive. Like other professions are a little more attractive. Statistics are also a proof. ICAR एक सर्वे केली 2015 आणि एक रिपोर्ट केलो. रिपोर्टाचें नांव आशिल्लें एक्सटेंट एंड डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फेलो लँड्स इन गोवा. स्पीकर सर, 2015 13,408 हेक्टर, which is 3.6% of the total area of Goa, was fallow. Now they have categorized these fallow lands into different categories. One is called current fallow lands, lands which are not cultivated in the current year, which is 4,707 hectares. Then there are others which are called fallow lands other than current fallow. These are
lands which are not cultivated for more than 1 year, but not less than 5 years. These are 3,920 hectares. And cultivatable wastelands, lands which have not been cultivated for more than 5 years, which is 4,781 hectares. Speaker sir, the total cropped area, the area in which cultivation can happen, was 1,57,884 hectares then, and the fallow land was 8.5% of this. And net sown area was 1,44,476 hectares. Speaker sir, it has to be noted that between 2005 and 6 and 2014 and 15, total grain production of Goa dropped from 1,59,800 metric tons to 1,28,572 metric tons, a decline of 20%. Speaker sir, 5 वर्षानंतर एक रिपोर्ट आयलो एक्विफायर मॅपिंग अँड मॅनेजमेंट ऑफ ग्राउंड वॉटर रिसोर्सेस इन गोवा स्टेट म्हणून. This was done by the Central Groundwater Board. This states that the net sown area has declined to 1.3 lakh hectares, which is nearly 15,000 hectares less than 2015. Speaker sir, in 2022, the figures are similar. 1.44 lakh hectares of cropped area, 1.30 lakh hectares of net sown area, and 13,500 hectares of fallow land. So fallow land means uncultivated land. This much of fallow land lying idle is neither good for the land nor for Goa, and definitely not for the future of Goa and our next generation. Speaker sir, it must be noted that the cropped area has gone down by nearly 14,000 hectares. And this is mostly because fallow land has been converted to non-agricultural uses. Speaker sir, हे इतले जमीन पडन उरप हें म्हाका दिसता खंयच्याच गोंयकाराक बरें दिसना. कित्याक बरें दिसना? कित्याक हाजो रिजल्ट असो आहा की इकॉनॉमिक कंडिशन ऑफ फार्मर्स इज पुअर, inadequate supply of water, silting of canals and rivers, extreme weather conditions, soil erosion and low returns. ही कारणां आसूंक शकतात. Speaker sir, while weather and erosion are natural phenomena, even solving the problems of water supply and silting will not bring Goans back to farming because the economic issues are much bigger. Speaker sir, हे सगळें जर केलें आमी, बाब सुभाष शिरोडकर खूब करता, ट्राय करता, पूण करून पसून लोक शेतीक परते येतले ही आमी गॅरंटी दिवंक शकना. हें कित्या खातीर? हें जावंक शकना आनी हे फिगर्स अशे हांवें मुद्दाम इतलो हें रिसर्च करून तुमकां सांगला कित्याक दीस इज ऑल गोईंग डावन. It will not suddenly improve. So, हाजे खातीर Speaker sir, I am urging the government to introduce contract farming in Goa. Now, this will minimize the economic risk and encourage Goans to go back to agriculture as an economically viable profession and business. It will provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker sir, situation has deteriorated so rapidly that it needs immediate action. एक report झालो, interim report on the regional plan of Goa 2021. It was published in 2008. It pointed out that Goa had self-sufficiency, म्हळ्यार स्वयंपूर्ण, Chief Minister, growing their own food and crops and fishing from sea for their own consumption. हें 2008 तो सांगता. पूण आज अशें जालां की गोंय नेबरिंग स्टेटाचेर तांदळा खातीर, भाजये खातीर आनी इवन फळां खातीर डिपेंडंट आसा. स्पीकर सर, हो टर्न ऑफ इव्हेंट्स इतलो अनफॉर्च्युनेट कित्याक वी वर कन्सिडरिंग दॅट एग्रीकल्चर वॉज अवर मेन ऑक्युपेशन, पूण तें आतां आसून पसून ही परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां की हें सभाघर इमिजिएट स्टेप्स घेवं की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एंड सर्विसीस should be adopted, which allow individuals, institutions or corporates to tie up with farmers to cultivate their land. आता कितें जालां, कॉर्पोरेट म्हणटकर कोणी आमदार उलोवपाक भिता, अरे हो भायल्यान कोणाक हाडटा काय म्हणून. पूण अशें ना, ती तर जमीन कल्टिवेट जावंक जाय, कोणाचें तरी इंटरवेन्शन थंय जाय पडटलेंच. आनी एक लेजिस्लेशन म्हणून करात तुमी. लेजिस्लेशन शूड प्रोवायड सेक्युरिटी ऑफ लँड टू द फार्मर्स, while it will also enable those interested to invest in farming. कोण फार्मिंगान इन्वेस्ट करूंक सोदता ताकाय प्रोटेक्शन मेळूंक जाय आनी
शेतकऱ्याक ओनरशिपीचें प्रोटेक्शन मेळूंक जाय. बेजीक आयडिया कितें आहा की पडंग जमीन कल्टिवेशनान जावंक जाय. पडंग जमीन जर कल्टिवेट जाली जाल्यार गोंय ग्रीन जालें. गोंय ग्रीन जालें जाल्यार तुजें टुरिजम वाडलें, ग्रीन गोवा म्हणून वाडलें. स्पीकर सर, farmers can share the risks associated with agriculture with those who are economically strong. जो आज पयशान ताण आहा, ताका पूर आयलो आनी जर शेत पेड्यार जालें जाल्यार ताका ही कॅन अफोर्ड इट. द फार्मर कॅनॉट अफोर्ड इट. फार्मर कॅनॉट अफोर्ड ते तुजे मनान येतात क्रॉप लॉस दी म्हणून. क्रॉप लॉस तुजे कडेन बजेट आहा, तूं कितले दिता तें दिता, दुसरे दिसा हांव बोवाळ मारता हांगा, ताणें दिलेंच ना मरे म्हणून. सो ही सायकल चालूच उरतली स्पीकर सर. हाजे खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता की हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग गव्हर्मेंटान एडॉप्ट करचें. पूण एट द सेम टायम कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगान सगळो इश्यू सॉल्व जायना. कित्याक सॉल्व जायना? कित्याक फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग्स आहा. एक बांदी म्हजी, आमी कोमुंदारीचें शेत, एक बांदी म्हजी, एक बांदी तुजी, एक बांदी ताजी, परती मागीर तुजी म्हजी बांदी. सो फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग मिन्स that we have to combine contract farming with community farming. Speaker sir, state government will have to encourage community farming and contract and community farming will have to go hand in hand. Speaker sir, this is not rocket science. सगळ्यांक म्हजे कलिगांक खबर आसतलें की दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताणें बजेट स्पीच हांव पळयतालो ताची 2010 ताणें अनावन्स केल्लें की आय विल ब्रिंग फेलो लँड अंडर कल्टिवेशन अँड प्रपोज द कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट. हो तो सांगतालो केन्ना 2010. मागीर मनोहर पर्रीकार 2013 म्हणटालो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आमी हाडटले अँड वी वील स्पर एग्रीकल्चर ग्रोथ इन द स्टेट. बजेट स्पीची. मागीर 2017 जेन्ना हांव सरकारान आहा, मनोहर पर्रीकारान पब्लिकली सांगलें की आमी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इंट्रोड्यूस करता आनी ताजे खातीर ICARान 2021 एक डॉक्युमेंट प्रिपेर केलो, विजन फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड एलायड सेक्टर्स, अ वे टुवर्ड्स मेकिंग गोवा सेल्फ रिलायंट, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून. हें प्रेझेंट मुखेलमंत्री आसतना हें 2021 आनी हें आमच्या मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलें. आनी ताजे मॅसेजीन ते रिपोर्टाचेर मॅसेज आहा ताजी, तातूंत तो म्हणटा की दिस इज एन इम्पॉर्टंट स्टेप टुवर्ड्स इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्वयंपूर्ण गोंय. वन ऑफ द ICAR's रिकमेंडेशन वॉज इम्प्लिमेंटेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इन फेलो लँड्स. सो हाजेर अशें दिसता की different parties, government is a continuous process. सगळ्यो parties are talking about contract farming. Speaker sir, पूण concrete steps वचून कोणेच घेवंक ना. आज मेरेन पसून आमी उलयताले तेन्ना बाबरो विनायक म्हणालो आमची कमिटी आसा आमी करतात, पूण कॉन्क्रीट स्टेप ना हाजेर. हांव मागता हांगा बेटर लेट दॅन नेवर. आतां केलें जाल्यार पसून आमी लेटूच आहा, पूण नाल्यार तें केन्नाच जावचें ना. सो स्पीकर सर, आय रिक्वेस्ट द ऑगस्ट हाऊस that in the interest of Goa and in the interest of future generations, government should take immediate steps to take a legislation to encourage the concept of contract farming in the state. Thank you, Mr. Speaker. Yes. Shri Viresh Borkar. Support of private member resolution moved by Vijay Sardesai on contract farming. Speaker sir, MLA एक्झॅक्टली सगळें सांगलेलें आसा, ब्रीफ केल्लें आसा. हांव थोडक्यान सांगता की जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आसा ती आयज खूब गरज आसा. कित्याक खूब कडेन अशें जाल्लें आसा की थोडे कोणाच्या भाटान जावं थोड्याच्या जाग्यान रोयता, भाजी रोयता, आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूय आसा. सो हांकां खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म मेळोवपाक जाय आनी थंय तांकां रोवपाक मेळोवपाक जाय. आनी ही जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आतां तुमी बेजिकली थोडी एरिया जी आसा, लायक थोडी ट्रायबल एरियाज हांव स्पेसिफिकली सांगूंक सोदता. आमचे पायन म्हणून आसा, कुर्का आसा, सो केरी आसा, तुमची काणकोणी आसतली. सो थोडे ट्रायबल एरिया थंय आसा, थंय ती खूब वर्सां जालीं रोयता, पण तांकां आजून पर्यंत कितें आसा, कांयच कृशी कार्ड सारकें करूंक मेळना. कित्याक तांकां कांय टायटल ना, जावं ते एज अ फार्मर म्हणून कांय ना. कित्याक कृशी कार्ड करता जाल्यार तांकां कितें तर होल्डिंग आसपाक जाय, लँड होल्डिंग आसपाक जाय. सो हांकांय ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगा अंडर घेवचे आनी कितें लीज एग्रीमेंट कितें आसा तो करून तांकां कृशी कार्ड प्रोवायड करचे, जे करून ते फेसिलिटीज घेवपाक शकतले. आतां कितें जालां, तांकां फेसिलिटीज कांयच मेळना, ते आपूण जावन करता. आनी पयलूच्यान कितलींशीं वर्सां जालीं ते चालूच आसा हें करपाचें, फार्मिंग करपाचें. आतां फुडें जेन्ना आमी करता की प्लॅन्ड वेन, एक प्लॅन्ड वेन जें आसा तें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग फुडें हाडपाक जाय. मिनिस्टरा कडेन आमची तीच अपील आसा की तुमी
पळोवचें की कशें आमी सगळे जे आमचे फार्मर्स आसा तांकां एक हितून हाडून तांकां कशें आमी चालीक लावपाक शकता. सो हांव सपोर्ट करपाक सोदता हे जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडला तें. आनी खरें म्हटल्यार आमच्या फार्मरांक हेजी खूब गरज आसा कित्याक खूब कडेन आमच्याय मतदारसंघात खुबशी जी पडींग जागा आसा ती खूब तेंची आसा. पण जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्ट एक बिलीव येतलो, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग येता तेन्ना बिलीव येतलो की ही जमीन आमची वयची ना. आयज खूब जाणांचे भितर फियर फॅक्टर जाला की जमीन फाल्यां कोणाकूय दिली नाल्यार ती वयतली. सो मेन म्हटल्यार तो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. थँक्यू. येस एल्टन निकोस कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, this is a joint resolution with Mr. Vijay Sardesai. आमचे शेत आहात ते लोक रोयनात कित्याक आमी पळयलें जाल्यार आमचे प्लॉट आहात ते शेतान दाखले आनी आमी पयशे घायले जाल्यार मागीर आमकां प्रॉफीट सामकें येना. सो फर्स्ट इज हाय कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन आनी लो रिटर्न. आनी लोक भिता कोणा आनी शेत दिलें जाल्यार मागीर टेनन्सी क्लेम जातले कित्याक कायद्या प्रमाणे लास्ट इयर सांगलोलें टेनन्सी मिन्स हू इज ऑर वॉज अ टेनंट. म्हणलो आयज पासून तूं शेत घेल जाल्यार ऑन रेंट तूं टेनंट जातलो मगीर शेत वयतलें. सो पीपल गेट स्केर्ड अबाउट दीस आनी शेत रोवपाक येनात मागीर चड लोकूय दिनात शेत. एक सांगू सोदता की सेंट्रल गव्हर्मेंटान निती आयोगान एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचो कायदो मॉडल कायदो काडलो इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट्स. ड्राफ्ट वेबसायटाचेर आसा हांव तें शेअर करतलो आनी तेजेर सामकें सेलियंट फिचर दिला सांगपा हे करपाचें म्हूण. आनी तेजेर बोडलां enables production support including extension services to contracting farmers or group of farmers through supply of quality inputs, scientific agronomic packages of practices, technology, managerial skills and necessary credit. Contract farming services, contract and other contracts. At ek important, no rights, title or ownership possession to be transferred or alienated or vested in the contract farming sponsor. हे important कित्याक मुगे शेत वच जाल्यार हांव कित्याक दितलो हांव तेसो दोतलो हांव शेत करचना दुसऱ्याक करून दिसना. सो आय थिंक द गव्हर्मेंट कॅन कन्सिडर युजींग दीस मॉडल मॉडिफाय टू आवर दीस थिंग. आनी आमी जाणात आमी दुसऱ्यांगे हाती शेत दिल्यार तांकां कृशी कार्डा बेनिफीट ना तांकां मागीर सबसिडीचे बेनिफीट ना. So this is the problems which are being faced. I think the government may look at this and support the cause of contract farming. Chris Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Vijay Sardesai and others. Speaker, sir, Sokte government, it's a Pelice government and Zaito investment kela. WRD, agriculture and that canal बांधल्यात लोक शेत रोयता म्हणून. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून फाटलो MLA आहलो तो WRD मिनिस्टर जायते वर्सां आहलो बांदून दवरली ताणें पूण फार्मींग करपाक कल्टिवेट करपाक एनकरेजमेंट केन्नाय जावं ना आनी ती शेतां तशीं आहली आनी तो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय पेड्यार जावन गेलो. पूण फाटींच थोडे आमचे कोमदादीचो चिंचणीचो प्रेसिडेंट एडवोकेट आग्नेलो फुडतालो ताणें एक इनिशिएटीव घेतलें एक क्लब घडपाक आनी तो क्लब घडलो आनी ताणें फादर जॉर्ज वॉगर्स म्हणून आनी ताची बरी डायनेक टीम आहली तेमी दोगांय एकठांय जावन तेमी एक प्रोसेस क्लब करून एक 75,000 स्क्वेअर मिटर तेमी कल्टिवेट केली आनी तेजो सक्सेसफूल जावन तेच जमीन तेणी आनी एक कल्टिवेशन केलें आनी तेच उमेदीन ह्यो पावटी तेमी आनी एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर कल्टिवेट केलें आनी हेजो विटनस आहा आमचो WRDचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर ताणें ताका जायते हेल्प केलां तेजे भाशेन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांनी आनी ही उमेदीन तें कल्टिवेशन जाता ते उमेदीन सालजोरा तांकां एक क्लब जालो आनी एक 25,000 स्क्वेअर मिटर कल्टिवेशन हें कल्टिवेशन जाता पूण तांकां जायते त्रास आसतात तांकां लोकांक एकठांय शेतकारांक घेवपाक ताका लागून एक पॉलिसी जाय आमची एग्रीकल्चर पॉलिसी ना ते भाशेन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाक जाय. स्पीकर आज आमचे एग्रीकल्चर कॉलेजी आहा ग्रॅज्युएट्स आहा तांचोय आमचो फायदो जातलो ताका लागून हांव म्हणटा हे आयज एग्रीकल्चर डिक्लायन जाता इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर. youth does not want to take up farming and hence a variety of measures and strategy has to be deployed by government to ensure that the cultivable land in Goa should be brought under cultivation. So the availability of low cost and skilled labor in agriculture in Goa is an issue. We need to look at
age-old practice of community-based farming practice, and contract farming is one such approach. Although land that is not cultivated by the owners or tenant may be provided on contract to a group of farmers who are interested to cultivate. The already implemented concept of farmers club, food processing organization, self-help group be given, and it should be provided only to the governments, locals. They should be made eligible for agriculture subsidy. A model contract farming draft should be prepared and enforced. This will make agriculture an attractive choice of our livelihood among the youth and women. Speakers, I support this resolution. Next. Michael Lobo. Alex Lorenz. Yeah. Speaker, sir. Agriculture is a very सारकी मुगेली pet subject. Agricultureant आमी जायते काम केलां आनी काम करता आसतना जायत्यो आमकां I was very instrumental in having subsidy at source when Vishwajit was the agriculture minister. And ती कित्याक केलो आमी एक बारीक सामान्य मनशाक तेच बेनिफिट मेळपाक. थोड्यान मागीर एडवांटेज घेतली तिची, दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी. बट केलोली ती तेका आनी म्हजे जायते आरोप जाले हावजान हांव ते सबसिडी पयशे खाता आनी कितें खाता. आज आनी फाल्यां देखून म्हाका चॅलेंज आहा. कोणाय जो तर चॅलेंज आहा म्हाका प्रूव करून जाता. I will do whatever that fellow says who proves it to me. Speaker sir, आतां हे पॉयंटाचेर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेर इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज कितें जालां जायत लँड आहा. आतां आमगे गांवांत 2 पीक काडटाय. व्हेरी रेअर नुवें सावन फ्यू एरियाज 2 पीक काडटाय. चडशे कडेन 2 पीक काडनाय. आय डोंट काणकोण कितले कडेन 2 पीक काडटाय त्यो आय हॅव नो नॉलेज. बट कुडतोरी जावं नुवें थोडे शेतकार आजून देखून 2 पीक काडटाय. पयलीं 3 पीक काडटाले. आतां हें करपाक 2 गोश्टी. एक जी नॉय शेतकार आहाय देर आर यंग बॉयज शिकलोले भुरगे हू वॉन्ट टू गो टू एग्रीकल्चर तांकां प्रमोट करपाक जाय. आनी दुसरें कोणागे शेत आहा पाड आहा ते कोण रोयत ताका दिवपाक जाय. जाय जाणांनी उल्लेख केल्या गोंयकारांक दिवपाचें म्हूण. आतां मुगे सगळे पडे आहाय मुगे सगळे पडे मोको एम्प्लॉई आहाय ट्रॅक्टरांचेर मुगे हार्वेस्टिंग मशिनाचेर सगळे एकलोय म्हाका गोंयकार ना तितून. ट्रॅक्टरांचे कडेन 1-2 जाण आसत पूण मोको सद्या नाय आनी म्हाका कोणूय मेळना. आतां ते कोणा दिवपाचें वो ना तें इज नॉट इम्पॉर्टंट बट शेत ग्रीन उरोंक जाय. सेकंड थिंग गव्हर्मेंट शूड स्टँड गॅरंटर ते शेत दुसऱ्या वचनाच्याक. जाय जाणांनी उल्लेख केली शेत आनी कोणा वयतो म्हूण. टेनंटेड शेतां आहाय 2 भाशेन शेतां आहाय. उल्लेख केली हावजान की टेनंटेड लँडाक सबसिडी मेळना म्हूण. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान फॉर दोज पीपल हू डोंट नो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान ऑलरेडी फॅसिलिटी दिल्या. कोण रोयत ताका कृषी कार्ड दिवपाची इरिस्पेक्ट ऑफ वेदर ही इज टेनंट ऑर नॉट. ऑलरेडी फॅसिलिटी इज देर. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इज डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब. Not that they are perfect, they need to be perfect. कित्याक why they need to be perfect is because हे जे नॉय शेतकार आहाय हे भुरगे शिकलोले येवपाक सोदताय. उडास दर आय एम रिपीटिंग इट. शिकलो भुरगे येवपाक सोदतात. नॉट ओन्ली शिकलो ना दे वॉन्ट टू मेक इट एन एग्रीकल्चर. आतां नेक्स्ट थिंग नेक्स्ट जें उत्पन्न आनी वॉट वील बी प्रॉफिटेबल इज ऑर्गेनीक फार्मिंग. हें कोत्ता जाल्यार म्हाका दिसता वी हॅव टू देर आर 3 डिपार्टमेंट्स वीच हॅव टू कम. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट एज वेल एज तुगेलें तिसरें खंयचें तें WRD 3 departments. All the 3 departments have to work in tandem and get this thing solved. Too long we are here on this note, contract farming achir. चड तेम जालो आमगे ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. आय थिंक विजय सरदेसाय 2010 विजय सरदेसाय एग्रीकल्चर तोय करूं सोदतालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसलो. आतां तो मायकल म्हणटा ते सायड वयतालो. हांव नेना ते हांव नेना. बट आय डोंट नो बट आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू हॅव टू सॉल्व दॅट प्रॉब्लम. यू हॅव टू इट इज अ मस्ट. कितलीं शेतां आतां हांव कित्याक सांगता आनी एक गोश्ट. मायकल लोबो गेलो. मायकल लोबोगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन टेनंटेड लँड आहाय तितून हें जालो आहा. कितें जालो आहा हॉटेल जालो आहाय. हें आमकां सालसेती जावपा नाका आनी सावता जावपा नाका. तुंय आहा स्पिकर सर तुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. तूं ग्रीन उरोंकूच जाय. काणकोण म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय. सांगे म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय. आमगेली केपें म्हण ती ग्रीन उरोंक जाय. आमगे कुडतोरी म्हण ती ग्रीन उरपा जाय. मुगे कुडतोरी जें हांवें काम केलां कोण कितें उलोवं
आनी 20 वर्सांनी कोट्टलें एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी ती ग्रीन आसतली आनी आय विल एन्श्युअर मोको जात ते भाशेन वॉट एवर माय स्वेट इज आय विल पुट इट देर टू सी दॅट इट रिमेन्स देर. हांव तेका झगडो दिला पयर हांव तेका एग्रीकल्चर मिनिस्टराक झगडटालो बिकॉज हुंय तरी रायस कॅनरी पडे आहा हुंय तरी हांव एक तयार जालो म्हाका जायत जा म्हणजे सारकें दे कांट सी माय सायड आय हॅव नो प्रॉब्लम आय डोंट हॅव अ प्रॉब्लम म्हणजे व्हिडिओ काडाय म्हणजे जायत काडाय आय हॅव नो प्रॉब्लम बट अल्टिमेटली वेर आय केम फ्रॉम एंड वेर आय वॉन्ट टू गो has to be perfect. What happened in the middle is not important. So I would request the government, it has to be done fast, it can't waste time. No longer it can waste time. Set a target that within 1 month or 2 months or 3 months you will do it. It is responsibility of the agriculture minister. Mr. Ravi Naik म्हणतो आमगेला सारको he is a शेतकारांगेलो communityचो म्हाका सदां hate तो. आमी सदां म्हणटाय when we look at Mr. Ravi Naik, we always look at him as person who will be a community man who looks after the interests of the people. It will be your responsibility. This is the one of the last best job that you will do. After that, see, jokes aside. No. It is one of the last few best jobs you will do. Last कित्याक गो? तूं हाती सदां राव म्हणटा कितें रे तेका? Speaker sir, let us not joke, but this is a very serious topic. Give an assurance today that it will be completed within 1 month or 2 months. आणि जायते हा agriculture ते माय उरले. Speaker sir, thank you. Sri Venju, I guess. Speaker sir, I stand by to support the private members' resolution proposed by my colleagues Sri Vijay Sardesai, Kalus Ferreira and Cruz Silva. Speaker sir, contract farming जे भाशेन सगळे उलयले, the main idea of contract farming is to get better produce and to get better benefits and to get more market value. I think our Punjab government, I would like to take this privilege to speak, contract farming by national and multinational companies, MNCs, is increasing day by day. Contract farming was adopted by the Punjab government as a tool to promote diversification in the state. Under contract farming, the companies in Punjab provide their seeds, machine and technical know-how. Because sir, आमकां जर तर इतली difficult लागता speaker sir, then I think we could lend support being a legislator over here in Goa and having a government of ours over there in Punjab. We could take initiative, we could take their support because they are already doing this. But the bottom line is, yes, contract farming is the need of the hour to boost up because agriculture is one of the 3 major components which supports our GSDP. आणि तितू आमी पयस सदां कमी घालताय. सो आम तितू पयस घालून जोरी तोरी एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग वयर काडलें जाल्यार आय थिंक दीस पर्संटेज वीच इज देर ऑफ GSDP फ्रॉम एग्रीकल्चर component, I think that will increase our revenue receipts and that should be the planning, Speaker sir. Thank you. Sir. मुखेलमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट आहा, हो इशू अपॉलिटिकल, हातून कांयच हांवें प्रपोज केलां ताणें म्हणलां हें म्हणलां हातून कांय ना. दिस इज अबाउट फार्मर्स. सेकंड कितें आहा, दुसऱ्यो स्टेटींनी हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना हांवें सेंटराकूय उलयल्लो पूण हांगा कोमुंदाद आहा, थंय कोमुंदाद ना. सो दॅट मॉडल नीती आयोग एक्ट समटायम्स विथ अवर कॉम्प्लेक्सिटीज, especially with fragmented holdings. What happens in Punjab and all? Punjab has huge lands owned by solid farmers. And multinationals come and industry, farming is an industry there. It's like a super rich industry, tax-free industry. हे आमच्या गोंयांत ना स्पीकर सर. गोंयांत वील हॅव टू हॅव अ कोऑर्डिनेटेड अप्रोच. सो मुख्यमंत्र्यान हातून इंट्रस्ट चड घालूंक जाय. सारको मागीर इव्हेंट बी कर तूं करतकर पयलींच न्ही. पूण स्पीकर सर बरें जावंक जाय तें. बरें म्हळ्यार कशें, तातूंत कोऑर्डिनेशन जाय WRD, एग्रीकल्चर आनी रेव्हेन्यू. त्या टायमार आमी जेन्ना रेव्हेन्यू करताले, रेव्हेन्यू मिनिस्टर इज टू नॉट टेक इनिशिएटीव ऑन दीस ड्युरींग अवर टायम. रोहन खंवटाल ते कितें ते तांकां कितें आहा, तूं कांय ना तातूंत फायदो, बट काम तुका चड आहा कित्याक कोमुंदाद आहा स्पीकर सर. आनी साश्टीन बिश्टीन आमकां कितें आतां वेळी फॉर एग्जाम्पल केदी पडंग जमीन आहा कितली, पूण थंय कांयच करनात. सो स्पीकर सर अशें जर कोण आनी भरपाक लागले न्ही, आनी नॉर्थ गोवान चड करून बार्देस तालुक्यान स्पीकर सर म्हाका दिसता ती एक एपिडेमीक आयल्या शेतां भरपाची. एवरी डे तूं पळय वचून पळय हांगाच्यान जर सालिगांवच्यान जर तूं वागातोर मेरेन गेलो बरी येता आहा स्पीकर सर. आनी हांव
एवरी आठवडो पेपरार वाचता हें केलां फ्लायींग स्क्वॉड आनी कितें कांय ना खंयचें फ्लायींग स्क्वॉड सो स्पीकर सर ग्रीन गोवा म्हणटा तो कॉन्सेप्ट वतलो वी वील एंड अप बाय मेकिंग दीस इंटू एन हरियाणा गुडगांव जातलें आमकां नेचरूच आसचो ना गोंयचो कितें तो सो मुख्यमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट की एक कोऑर्डिनेशन करपा खातीर आज थंय अनावन्समेंट करचो एंड आतां रेजिनाल्ड म्हणटा 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान जावपाची वस्त न्ही ती बट check the best legal minds in the business and get this done. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Mr. Vijay Sardesai, Carlos Ferreira and Cruz. Speaker sir, this resolution is important and sogle amgele amdare je uloile. This is important because we find these agricultural lands lying fallow for several years. And Speaker sir, similarly, there are unsupervised and uncared horticulture lands. There could be many reasons for this, Speaker sir. One could be that the family no longer wants to cultivate this in the present generation. Tenka a cultivate korpachi garoz na म्हणून ते चिंता आसतले. It is not interested in family agriculture. Speaker sir, farming हे profitable urpak एक म्हाका दिसता गरजेची एक गरज आसा की हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हो लॉ येवपाक जाय. स्पीकर सर, जे फार्मिंग प्रॉफिटेबल कित्याक जायना, कित्याक शेतां धाकलीं आसा आनी दे आर बिकॉज मार्जिनल सायज ऑफ लँड होल्डिंग्स. इश्यू ऑफ बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जायो तो तांकां ना. प्रोहिबिटीव लेबर कॉस्ट, आज म्हारगाय वाडल्या. स्पीकर सर, जेन्ना हे लँड आमगेले जोरी तर जे एग्रीकल्चराक जोरी तर घालना जाल्यार आय फील that the land not put in use is a criminal waste. It's a loss not only to the farmer but to the state and the economy. Speaker sir, that is why a law on contract farming is required to provide clarity and security to the contract farmers आणि जे ओनर आहे लँडाक तेंकाय. It could also help the merger and consolidation of scattered आणि small holding जे आहे तेंकां सगळ्या एकठांय हाडपाक, जे जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, जावं WRD डिपार्टमेंट, जावं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तिनी एकठांय जायन म्हाका दिसता, म्हाका याद जाता स्पीकर सर, हांव जेन्ना भुरगो आसतालो ह्या विद्यार्थ्याक मोदें एक प्रयत्न जालो की जायते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जाता मग थोडे जे म्हाका दिसता 1-2 आहले हे शेतांकूच देंवले प्रोमोट करपाक. हिंगा जायते एग्रीकल्चरिस्टूय भाव आहाय आमगेले. दे आर फ्रॉम द फील्ड, दे होल्ड डिग्रीज, दे अंडरस्टँड वॉट इज agriculture and they are serious about it and their views have to be considered. Bab Vijay Sardesai, teka खूब knowledge ha in the field of agriculture and to म्हाका दिसता एक व्हडलो भाटकार आणि he is also a graduate in agriculture. हांव ह्या हावजांत जेन्ना उलयता स्पीकर सर, हांव एक रिक्वेस्ट करता तुका, कित्याक तुज्या काणकोणच्या गांवांतूय, सांगेच्या गांवांतूय, जावं सगळे गांवांत जे बाब रिजनलान सांगला, कुर्तोरीच्या गांवांतूय शेतां आहाय. Let us, Speaker sir, look that we cannot afford a slow death of agriculture. We cannot afford it. Goa will not be vibrant, going without vibrant agriculture. Speaker sir, that is why I request, I believe that several members have spoken about various steps and proactive measures that we could take and that is required. Also, as Dr. Carlos Alvarez has said, we need to formulate a law
And we need to orient and train Goans to be agricultural entrepreneurs. Speaker sir, let the government propose a draft law on contract farming. It could be put for maybe for public debate with discussion with all the stakeholders. And म्हाका खात्री हा कित्याक हे जे विजयान सांगला, it is not about any political party. It is the need of the hour. And हांव मागता मुखेलमंत्री लागीं की ताबडतोब हेजे जे प्रयत्न करपाक जाय, जे प्रयत्न शेतकारांक मुखार काडपाक हो प्रयत्न जावपाक जाय, हे स्टेप्स तुवें बेगीन घेवचे म्हूण. येस मिनिस्टर. स्पीकर सर, हें रेजोल्युशन हाडलां हांगा बाबा विजय सरदेसाय आनी बाकीचे MLA. रेजोल्युशन खूब बरें आसा, पूण हेजेर जे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हणटात त्या संबंदी आमी ऑलरेडी एक कमिटी फायनल हें केल्लें आसा, ते हेजेर स्टडी करपाक. आनी स्टडी करपाक कितें आमची शेतां पाडंग आसा, बंद आसा, आनी काही आमचे गोंयचे लोकांचे प्रश्न आसा, जे आग्रचे टॅनंट आसा, आजून तेंचे प्रश्न सुटलेले ना. आजून त्यांनी त्यो जमनी घेवना आनी तांकां मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न आमचे पॉलिटिशियन करूना. म्हणजे ते लोक थंयच उरल्याक तेंचे प्रश्न सुटलेले आसा. ताका लागून आमी एक कमिटी केल्ली आसा. आमी जी कमिटी केल्ली आसा ती ह्या संबंधी आनी आग्रच्या पॉलिसी संबंधी, आनी त्या वेळार ती आमी ऑलरेडी एक मिटींग ऑलरेडी घेतल्या ह्या संबंधी जे आग्रचे टॅनंट आसा. आनीक ह्या आमच्या कशी आसची आमची गोंयची ही आग्रची पॉलिसी त्या संबंधी. आनीक हे जे कितें आसा तें ऑलरेडी आमच्या हेजे उदक सांगलें आसा, ते आमी डिस्कस केलां सगळें. आनी आमी ऑलरेडी ती कमिटी केल्या, कमिटी मुखार ऑलरेडी एक मिटींग जाली. तुमकांय भाग घेवपाक आसा जाल्यार तुमी तितून घेवचो आनी कितें सजेशन दिवची बरी बरी, तेन्ना आमी रोखडोच फास्ट ते रिपोर्ट करुया आनी तेजेर रोखडी आमी आग्रची पॉलिसी जे ठरोवया. म्हणजे तेका लागून आमी गोवोरमेंटान हेजें ठरयिल्लें आसा की बाकीचे लोकांचे विशय आसा, लोकांचे हे आसा, बाकीचे गोंयचे जमीनदार आसा, वाडकार सगळ्यांचे आमी मिटींग घेवन तेंचे म्हणणें आयकुपाचें आसा. आनी तेन्ना आग्रची पॉलिसी जी कितें करपाची ती मागीर आमी ठरोवपाक. आनी जे कितें जे ठराव हाडला तो ठराव तुमी फाटीं घेवचो आनी फुडें आमी हें करचें. एग्रीकल्चर पॉलिसीचो हो प्रश्नूच न्ही. फर्स्ट एग्रीकल्चर पॉलिसी म्हळ्यार कितें? तूं एग्रीकल्चर खंयचेर रोयतलो, कितें सबसिडी दितलो, ही पॉलिसी न्ही. ही पॉलिसी की लोकांनी येवन कल्टिवेट करचें. सरकारान कितलेय पयशे दिले जाल्यार तें जावचें ना. आमी फुकट दी म्हणना कोणाक, आमी म्हणटात कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हळ्यार कितें? हांव म्हजी जमीन काडून तुका दितलो, गॅरंटी आसून की ही जमीन म्हजीच उरतली. सरकार मदीं गॅरंटर म्हणून आसपाक जाय. हांव मागता आतां म्हजें चुकलें उदड, लॉ मिनिस्टर ऑल्सो शूड बी पार्ट ऑफ दीस. स्पीकर सर, हो सिरियस इशू. म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टर तें कमिटी म्हळ्यार कितें? आयचें मरण फाल्यां. जस्ट अ क्वेश्चन ऑफ डिले. कमिटी नाका आमकां, एग्रीकल्चर पॉलिसी बी नाका आमकां. ती पॉलिसी गेली तेल लायत. आमकां जाय आतां क्लियर कट एश्युरन्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट. तेल लावं नाका, तूप लावचें जाय जाल्यार. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग बील, प्रायवेट मेंबर बील बाप्पा विजय सरदेसायान हाडला. एग्रीकल्चर हो त्याचा आवडीचो सब्जेक्ट, कारण ही स्वता BSc इन एग्रीकल्चर. ताची सातत्यात एग्रीकल्चराचेर उलयतना तो पोटतिडकीन उलयता आनी आज तो स्टडी करून उलयला. म्हणजे गोंयांत कितली लँड कशा पद्दतीन आसा. आय एम एप्रिसिएटींग हिम रियली. म्हणजे एग्रीकल्चर खरोखरूच तो वेवस्थीत रित्या सब्जेक्टांनी मांडला. रिजनल उलयता आसतना खूब विशय तेजोय खूब आवडीचो सब्जेक्ट, कारण तो स्वता करता. विजय शिकला आनी रिजनल करता, दोनूय आसा तशें. हांव घरा कडेन येवन गेला तुज्या ते ट्रॅक्टर
हांव तेजें स्वता पळयलां म्हणजे खंयच्याच एखाद्या सोसायटी कडेन सुद्दां आसची ना इतकी मशिनरीज स्वता तेज्या कडेन आसा आनी लोकांक फ्री ऑफ कॉस्टूय मदत करता ट्रॅक्टर आसा हार्वेस्टर आसा स्मॉल मशीन आसा ट्रॉलर सगळें आसा म्हणजे एक सुद्दां इक्विपमेंट ना असो ना आनी स्वता मेंटेन करता धुता सगळें मेंटेन खरोखरूच बट बाकीचे सगळे जाण उलयले आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरांनी एक गजाल सांगली की तेणी सांगलें तुल्या 2-3 गजाली पयल्यान पयली सांगता की दिगंबर आसतना केली मनोहरभाई पर्रीकर आसतना केली आनी ताज्या उपरांत तोय आसतना तेणी प्रयत्न केल्लो स्पीकर सर खंयचेंय बील हाडटा कायदो करता म्हटलो काय ना एक विरोध क्रिएट जाता खूब मोठ्या प्रमाणात आमी एग्रीकल्चर बील फाटल्या असेंब्लीन हाडलें थोड्या जाणांनी ताकाय विरोध केलो खूब मोठो विरोध केलो म्हाका कित्याक तो कळोंक ना आमी स्पेसिफीक म्हटलें पॅडी एग्रीकल्चर बील एग्रीकल्चर लँड सेल करपाची ना ताका विरोध केलो स्पीकर सर आमचें इंटेंशन क्लियर आशिल्लें पॅडी एग्रीकल्चर लँड जी आसा ही विकची न्ही म्हणून बॅन करची इंटेंशन आमचें तेंच आशिल्लें कसलें करेक्शन तुवेंच तें सांगता तूं बील एकदां पळय काडून करेक्शन कसलें भितर मागीर तेन्ना उलय मरे स्पीकर सर सरकाराचें इंटेंशन क्लियर आसा प्रत्येक फावटी ICRान जो इंटिग्रेटेड फार्मींग हो कन्सेप्ट जो आसा म्हज्याच सरकारान स्पीकर सर फाटले फावटी ICRाच्या बरोबर म्हजी पुराय टीम एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर हे सगळे बसून फर्स्ट टायम ICRान पॉलिसी दिली वीच इज एन इंटिग्रेटेड फार्मींग म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तिनूय एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर कशा पद्दतीन एके कडेन येयले जाल्यार फार्मींग कशें जावपाक शकता म्हणजे शेतकरी फायद्यान येवपाक जाय म्हणून आमी कितें कितें करपाक जाय ती पॉलिसी जी आसा ही आमच्या सरकारान स्पेशल काडली आतां कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग म्हणजे एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आसतना एक 2-3 गजाली सांगल्यो म्हणजे आपले टेनन्सी ज्यो आसा केसीस त्यो आजून बऱ्याच जाणांच्यो क्लियर जावंक ना खूब जाणांच्यो क्लियर जावंक ना आनी ही इज फायटींग सिन्स फ्रॉम द बिगिनींग ते स्वता मुख्यमंत्री आसले तेन्नाच्यान म्हणजे कसेल तेजी जमीन केन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तो म्हाका दिसता इन 1987 म्हळ्यार 18च्यान वचून तांच्यो टेनन्सी केस जायना सो आनी 20 वर्सां जावच्यो ना त्यो स्पीकर सर दॅट इज वाय रेजिनाल्ड म्हणटा बेगीन जावपा जाय म्हणून हांव ताजें कॉन्ट्रिब्युशन टेनन्सी खातीर 100% एक्सेप्ट करता बट स्पीकर सर 20 वर्सां गेली सर हेणी कितले प्रयत्न केले टेनंटाक जमीन दिवपाक कारण हेणी जमनी विकून मोकळे जाले टेनंट आशिल्ले त्यो जमनी वारका विकून हांगा खंय दाखयता स्पीकर सर तुका हांव चॅलेंज करता नाल्यार तूं कितें लूज जाता टेनंटेड जमीन जर आमी विकल्या म्हणल्यार आशिल्ली ती विकली टेनंटेड जमीन जर विकल्या म्हणल्यार तूं रिजायन जाता तूं रिजायन जाता स्पीकर सर हो वयल्या वयर उलयता काय टायमपास उलयता एग्रीकल्चर तुका सिरियसनेस ना तो टेनन्सी खातीर तेन्ना झगडलेल्यो खबरो उलयता कन्वर्जना पयलीं कोणें हाडिल्ली क्रॉस द टॉक बंद करपाक लाय स्पीकर सर मंत्री एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इज नॉट लिंक्ड अरे बाबा त्यांची जमनी तुम्ही बळगावा पळयता परत्यो मंत्री कोण व्हरता तुम्ही मंत्री आमी म्हळ्यार कोण ते अरे अच्छे वसात हेणे वारका आशिल्ले टेनेंटेड लँड अशें शेत आशिल्लें कन्वर्ट केले विकले खंयचे वारका दाखय तूं तुजी प्रॉपर्टी दाखय म्हण तूं स्पीकर सर हो आतां हें करता पळय हे सबस्टॅन्शिएट जर करना जाल्यार करता तुजी तुवें कितें केलें तें दाखोव हांव तुमची कितें कन्वर्जना केलें ती दाखोव नो क्रॉस टॉक स्पीकर सर कन्वर्जन हाडलें कोणें कोणा सांगता त्यो खबऱ्यो दाखय रे खंय दाखय मरे स्पीकर सर विषय वेगळे कोणी गेला मागीर आमी तुमी दाखय खंयच्या खंय व्हरता तूं ऑनरेबल मिनिस्टर मुगे रिक्वेस्ट आहा स्पीकर लेट अस कंटिन्यू दिस थिंग स्पीकर सर इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कोणी खंयची जमीन कोणाक अरे विकली बाबा नाका टेनन्सी एक्ट प्रमाणे पयली जमनी ऑनरेबल मंत्री ना एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट बरोबर आसा पळय तेजे प्रमाणे लोकांक जमनी पयली दियात दिवपाक तुमी वावराक आनी मागीर ते तांकां मामलेदारा कडेन सर हांव मरे स्पीकर सर हांव बारीकसो भाडकार पूण आमगे हुंयचे शेतकाराक आमी शेत दिनासतना दवरलो ना तें मात सांगता का आनी हांव कितें म्हणटा टेनन्सी एक्ट येयल्यार कितलीं वर्स जालीं आनी
मिनिस्टर आज उलयता दॅट इज नॉट करेक्ट. अरे बाबा आम्ही मीच आडयतात हांव सदांच उलयता अजून उलयता आनी हांवें 10 वर्सां सुप्रीम कोर्टात केस लढयल्या. स्पीकर सर तुमी ते पडोना. स्पीकर सर हांव मिनिस्टरा मातशें उगडास कोत्ता. हांव मिनिस्टरा मातशें 20 वर्सां रावया आनी 20 वर्सां रावया आनी मागीर तो कॉन्ट्रॅक्ट तशें करूया मरे तें तूं म्हणटा तें रावया म्हणटा आमची कमिटी आमी फॉर्म केल्या. मातशें उलय चीफ मिनिस्टर मातशें मिनिस्टरा मातशें बयस सांग मातशें प्लीज मुख्यमंत्री कंप्लीट करपाक दियात. मंत्री मुख्यमंत्री कंप्लीट करपाक दियात. स्पीकर सर, विशय आशिल्लो टेनन्सीचो. म्हणजे 1991च्यान बऱ्याच जाणांक अजुनूय टेनन्सीच्या खातीर फायट करीत आसा. म्हणजे सांगपाचो उद्देश इतकोच आशिल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हे जर आमी बील पास करतले आसत जाल्यार पयल्यान पयलीं कितले जाण गोवन जे आहा पळय न्ही हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता. आनी दुसरी गजाल, टेनंट जर जालो आसत जाल्यार तो टेनंट सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता काय कितें. फाल्यां सकाळीं कशें आहा ताका टेनंट म्हणून फक्त लागला, ताका एक्चुअली सनद मेळूंक ना, हो तेच्या फाटलो प्रॉब्लेम आसा. जर तो फाल्यां कॉन्ट्रॅक्ट सायन करपाक गेलो जाल्यार भाटकार येता आनी ताका परत आडयतलो, हो एक प्रॉब्लेम आसा. भाटकार आनी मुणकार दोगांयच्या मदीं. त्या ती स्पीकर सर ह्या एक्चुअली म्हणजे वायट ना, तेजी हांवें पयलींच सांगलां तेजी संकल्पना खूब बरी आसा. गोंय जर ग्रीन दवरतले आसत जाल्यार अशा पद्दतीत कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाची गरज आसा. अभ्यास करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, म्हणजे फार्मींग लॉ आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी केंद्र सरकारान फार्मींग लॉ हाडले. 3 लॉ जे हाडले हे अजुनूय आयजूय सांगता परत हांव फार्मरांच्या फायद्याचे आशिल्ले. आनी सगळ्यात विरोध चड जर खंय जालो जाल्यार थंय जालो. 3य लॉज इतक्या फायद्याचे आशिल्ले की सगळे शेतकऱ्यांच्या फायद्याचे लॉ आसतना सुद्दां म्हणजे ते लॉज फाटल्यान घेवचे पडले. खूब मोठें आंदोलन जालें. खूब सेन्सिटीव इशू आहा. त्या खातीर म्हजें कांयच म्हणणें ना. हितूर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, इवन द WRD डिपार्टमेंट, लॉ डिपार्टमेंट आनी बींग अ चीफ मिनिस्टर एज अ मी म्हणटा तसो हितूर सगळे इनवॉल्व जाल्या शिवाय हें बील जें आसा हें पास जावपाक शकना. म्हणून दुसरी गजाल, हितूर थोडोसो टेनन्सी हाजोय विशय जो आसा हो लक्षांत घेवचो पडटलो. जाल्यार आमी फाल्यां जर पास केलें म्हटलें जाल्यार रोखडेंच हे तेणी आतां जशें म्हटलां की कमर्शलायज करपाक सुरवात केले, भायल्यो बिझनेसमॅनांक हाडून दिवपाक सुरवात केले. हें सगळें हातूंतल्यान सुरवात जातलें. तेणी मांडला बरो आसा विशय, कांयच हरकत ना. हो आमी गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन आसा कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग सुरू जावपाक जाय. आतां पयली स्टेप FPO फॉर्म करपाक सुरवात जाला, फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन्स. स्पीकर सर हें कितें जाता न्हू, चिकन एंड द एग प्रॉब्लेम. आतां फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन जर आमी करता जाल्यार वी आर टॉकिंग कम्युनिटी फार्मींग. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग केन्ना? हांव हांगा आहा, जाणटो जाला, म्हजी भुरगीं गेलीं लंडनाक आनी म्हजे कडेन शेत आहा येदें व्हडलें. तें शेत हांव तुका दिवंक सोदना कित्याक तें शेत तूं हडप करतलो. सो सरकार मदीं उरता, येता आनी भायलो पसून मनीस जर आयलो जाल्यार ताका कल्टिवेट करूंक दिता. हातूंत टेनन्सीचो इशू ना. टेनन्सी जंय आहा थंय डिफरंट इशू जाता. सो स्पीकर सर मिक्स करूंक जायना हातूंत. बट एट द सेम टायम वेन चीफ मिनिस्टर स्पीक्स अबाउट फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन ही इज टॉकिंग अबाउट कम्युनिटी फार्मींग. कम्युनिटी फार्मिंगाचो कॉन्सेप्ट जालो तो. तूं सगळ्यांक बरोबर घेवन आतां कितें जालें, शेतकरी येत नात. तूं म्हाका बार्देसान सांग वॉट इज द आन्सर. खंय आहा शेतकरी? शेतकरीच ना. सगळे शेतां भरपाक सोदतात. मागीर शेतकरी खंय गेलो थंय? स्पीकर सर आतांचे यूथ आमी पयलीं ट्रेनिंगा खातीर 30 एप्लिकेशन मागली आनी ती 30 एप्लिकेशनां मागली भुरग्यांक शिकोवपाक कॉन्ट्रॅक्ट हेजे आपले फार्मिंगा संबंदी मडगांवां. आयले आमकां 62 म्हणजे भुरगे डबल आनी ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट्स हे भुरगे सगळे आयले आनी ते आतां हे फार्मिंगा भितर सरता. आमचे गोंयचे लोक, गोंयचे भुरगे आमी तांकां एनकरेज करतात. तेणी भुरग्यांनी हे आतां फुडली जी आसा शेतां पाड सगळें तेणी पळोवची म्हणून. आनी तो कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट ना. तूं कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग? स्पीकर सर आमचे भुरगे आसा फार्मींग म्हणल्यार कितें म्हणटा ना, हे ना ते ना न्हू. आतां भुरगे येता फुडें येता आमी एनकरेज करता. मागीर तशें जाल्यार क्लियर सांग कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक नाका म्हणून सांग तूं आमकां. बरें स्पीकर सर
सरकारान सांगून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट नाका आतां हांव हाजेर फोर्स करता डिव्हिजन करूया हाजेर पळोवया हाजेर नीती आयोग तुमी कितले मानता ते चल पळोवया हांव एक शेतकरी मागीर म्हाका हाजेर कितें उलयता मंत्री म्हाका अधिक अभ्यास म्हणटा करपाची कॉन्ट्रॅक्ट गरज फार्मिंग एक्टूच नाका म्हणून स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता न्ही सांगलां हांवें 2 मिनटां Under Rule 16 of Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor ayes. Aye. The sitting of the House of the extended by 1 hour. Speaker sir, हांव उलयतालो FPOचेर. आतां वांगडाच तो विशय वेगळे कडेन येयलो हांव तितून म्हणना गोंयांत 90% फार्मर जे आसा दे आर द मार्जिनल फार्मर्स. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 2 हेक्टर तेणी जे सांगलें एक मेर म्हाजी दुसरी मेर दुसरी तिसरी मेर तिसऱ्याची स्वताची असली जाल्यार तशीच आसा टेनन्सी असली जाल्यार तशीच आसा थोड्यो देवस्थाना कडेन जमनी आसा तेंचीय शेतां आहा अशे वेगवेगळ्या कंपोनंटांतल्यान शेतां आसा हांवें कित्याक म्हटलें हांवें आतां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेरूय येता हांवें फक्त जो FPO कित्याक म्हटलो फर्स्ट टायम गव्हर्मेंट हॅज टेकन द इनिशिएटिव्ज डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर नाबार्ड हांच्यांनी मेळोन FPO फॉर्म करपाक सुरवात केल्या फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन कोणाची ही ऑर्गनायझेशन जे शेतां लायताले जांकां इंट्रस्ट आसा अशा पद्दतीन घेवपाक 12 तालुका लेवलाचेर 12 FPOज आमी फॉर्म करता आतां पर्यंत 6 FPO फॉर्म जाल्या कोणाकूच भायर उडयना इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जे कोण नाबार्ड भितर इंटरव्हीन जाला आनी तेंच्यांनी 12 फॉर्म करता ओके म्हाजें म्हणणें आसा की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हाडटा आसतना FPO जो आसा सगळे FPOक न्ही कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग बिलूय हाडचें कम्युनिटी फार्मिंग जो म्हणटा पळय न्ही आतां सपोज भितरले 4 जाण फार्मर जर रोयना 1 लाख स्क्वेअर मिटरांतले 4 जाण रोयना जाल्यार FPO कॅन टेक द इनिशिएटिव्ज उरलेल्या 4 जाणांचे रोवपाक म्हणजे दोनूय गजाली ज्यो आसा पळय न्ही कम्युनिटी फार्मिंगूय जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगूय जातलें त्या खातीर ताजेर दुसरी गजाल तेंच बील हाडपाक जें म्हणून सांगलां तुका हांवें म्हणजे तितून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ना वी आर इन फेवर हांव परत सांगता वी आर इंट्रस्टेड हांवें ना म्हणूंक ना बट हे फ्रेम करता आसतना ताका कम्युनिटी फार्मिंगूय तितून घालचें पडटलें त्या खातीर हांवें म्हणलां मरे तशें ते स्पीकर सर हो जो एका फायनान्शियल इम्प्लिकेशनूय आसा हेका आनी तेच्याच खातीर म्हणजे तेणी म्हटल्या त्या प्रमाणे कोमुनिदाद आनी इतर लँड ज्यो आसा हांचोय विचार करपाक जाय स्पीकर सर आमी एकंदर सगळ्या गोश्टींचो विचार करता आनी परत फुडली असेंब्ली येतली पळय न्हू तेन्ना आमी बील जे आसा व्यवस्थीत बील आमी इंट्रोड्यूस करता सो एश्युरन्स इज नेक्स्ट असेंब्ली सेशनान बील इंट्रोड्यूस जातलें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉचे स्पीकर सर आमी खंयचो डिपार्टमेंट करतलो ना खंयचो डिपार्टमेंट करतलो स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंट कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचेर म्हाका गॅरंटी लागना डिपार्टमेंट इज नॉट पॉसिबल एग्रीकल्चर मिनिस्टराक इंट्रस्टूच ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ताणें सांगिल्लें हांगाच बरें आहा म्हणून सगळें सरकाराक इंट्रस्ट आसा सगळे बरें आहा सगळे आतां नवे लोक येता हे येता मंत्री जातकर चड फार्मर जाले सर हे सरकार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाच्या उद्देशान काम करीत आसा म्हणून आमी म्हटलां की सरकार बरो आहा स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर डेरी फार्मिंग हेका आमी खूब म्हत्व दिता आनी हे म्हत्व दिता आसतना आमकां परत एकदां शेतां रोवपाची गरज आसा हें आमकां खबर आसा आनी तेकाच लागून आमी एग्रीकल्चर बील जे फाटलें इंट्रोड्यूस केलें बॅन ऑन एग्रीकल्चर लँड हे पयलें स्टेप आसा आमचो निदान गोंयचे भात शेती जी आसा पळय न्ही हे कोणीच विकले वयचे न्ही हे बील पयलें इंट्रोड्यूस केलां स्पीकर सर दुसरें हरीत गोंय जें उरपाक जाय तो म्हणटा आमकां तितकोच इंट्रस्ट आसा जे शेतां भरतात रस्त्याक तेकोनची तांचेरूय आमी बॅन केलां हाज्या फुडें म्हणजे तेंच्यांनी जरी ऑलरेडी कारवाई जावपाक सुरवात जाल्या बऱ्याच जाणांची डॅमोलिशूय जाली ती हाज्या फुडें शेत भरून तेजे दुकानां बांदची न्ही पंचायतींनी तेजेर नंबर दिवचे न्ही म्हणजे कोर्टान न्ही डेप्युटी कलेक्टरूच डॅमोलिश करतलो शेत भरून बांदलेलें त्या आतां तरी कोणी अशा पद्दतीचे विकतूय घेवचे न्ही आनी आसत जाल्यार ते आमी परत डॅमोलिश करचे आपलें शेत जर आपल्याच्यान रोवपाक जायना आसत जाल्यार म्हाका दिसता त्या भागांतलो FPO जर आसत फार्मर्स आतांच्या घडीक सांगता पण आमी सेकंड आमचे लॉ डिपार्टमेंट जे आसा हे बील व्यवस्थीत तेन्ना मात परत विरोध करपाक सांगू नाकात नाजाल्यार नेक्स्ट सेशनान लॉ डिपार्टमेंटान हाडून तेच सांगता मरे तेन्ना मागीर विरोध करपाक सांगू नाकात जाल्यार कसले बील म्हणून एग्रीकल्चर बिलाचेरूच थोड्या जाणांनी विरोध केला फाटले फावटी कसले बील आमकां जे इंट्रस्टान बील आहा पळय न्ही रे तेकाय विरोध करपी लोक स्पीकर सर हे बील जावचे पयलीं फायनलायज जावचे पयलीं लॉ मिनिस्टरान जर एकदां इवन इनफॉर्मली आमकां आपयलें वायट जावचें ना आमकां इंट्रस्ट घेवन करता आमी ताणें फाटीं घेवचें
ना हांव फाटीं घेता विथ दीस एश्युरन्स दॅट इन द नेक्स्ट सेशन इट वील कम नो प्रॉब्लेम. माननीय आमदार श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, क्रूज सिल्वा, तुम्ही तुमचा फाटी घेता? हांव फाटीं घेता. एक मिनिट आयक स्पीकर सर, स्पीकर एक मिनिट एकूच मिनिट फाटी घेता? हांव रेझोल्युशन फाटीं घेता ओके. ऑन चीफ मिनिस्टर्स अश्युरन्स की नेक्स्ट सेशनाक लॉ मिनिस्टर वील एडॉप्ट दीस बिल ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट. इंट्रोड्यूस नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट इयर न्ही नेक्स्ट सेशन. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? तांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, मान्य ना ताणें ना म्हणचें. आग्रेच्या टेनसी म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, मालक जाल्यार थाराव फाटी घेतलो न्ही. विजय सरदेसाय फाटी घेतलो न्ही. आग्रेच्या टेनसी एक्ट जो आसा तेजे 1976 तेजे अंडर आमदार श्री गणेश गांवकर, नेक्स्ट रेझोल्युशन श्री गणेश गांवकर. खूब डिस्कशन जालें न्ही आमचें. डिस्कशन जालें, माननीय मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिलें, बाकी ताका सांगलें, ताणें हय म्हणलें न्ही, विशय जालो न्ही. गणेश गांवकर. स्पीकर सर. गणेश गांवकर. श्री गणेश गांवकर. फाटी घेतलो. रेझोल्युशन फाटी घेतलें. Speaker sir, I move the following. Yes. This House strongly recommends the government to make provision for political reservation in the Goa Legislative Assembly for the scheduled tribes of Goa. As per the census of 2011, scheduled tribes constitute 10.23% of Goa's population. This community deserves to be brought into the mainstream, needs support to make the community more educated as well as empowered, and hence needs a larger political representation to achieve the same. Yes. Tharav Sabhagara समोर आसा. उलया तुम्ही. Speaker sir, ST समाजाची एक प्रमुख मागणी जावन आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची. सांगपाचें म्हणल्यार हो समाज 1968 OBC कॅटेगरीन आसलेलो, पूण जेन्ना वाजपेयीजींची सरकार आसलेली सेंटराक तेन्ना 2003 वायड ऑर्डर डेटेड 12 एप्रील 2003 तीन कम्युनिटी ज्यो गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्यो गोवा सरकारान शेड्यूल्ड ट्रायब्स म्हणून डिक्लेअर केल्यो गोवा स्टेटीन. आनी तेन्नाच्यान ही कम्युनिटी झगडत आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक. सांगपाचें म्हणल्यार एज पर आर्टिकल 330 and Article 332 of Constitution of India provide for reservation of seat for SC, ST respectively in the House of People and Legislative Assembly of State. ही खरें म्हणल्यार गजाल जावपा जालेली आनी गोंयान सादारण 10.23% लोक जे पळय आसा ते STचे आसा. आनी हें रिजर्वेशन जर जातलें जाल्यार आमकां अंडर डिलिमिटेशन एक्ट 2002 डिलिमिटेशन कमिशन needs to be constituted to determine the number of seats that needs to be reserved for ST category in Goa. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी त्याच्या सरकाराचे आभार मानता. कित्याक लागून ते सांगता की ऑलरेडी मे म्हयन्याचे 24 तारखेक ट्रायबल डिपार्टमेंटान मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टीस दिल्ली ऑलरेडी बरयलें तांकां की हें डिलिमिटेशन कमिशन कॉन्स्टिट्यूट करपाक. आनी म्हाका म्हाजी सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन एक मागणी आसा की ह्या रेजोल्युशनाक सगळ्यांनी एकमुखान युनॅनिमसली हें रेजोल्युशन पास करचें आनी ह्या समाजाक हो बेनिफीट दिवचो. थँक्यू सर. येस, विजय सरदेसाय.
स्पीकर सर, हो इशू हांवें लास्ट असेंब्ली सेशनान घेतिल्लो आनी म्हाका दिसता हो इशू आतां असो आहा की हे डबल इंजीन सरकाराचो इशू हो. ह्या सरकारान वयल्या इंजिना कडेन धुकलून ते पास करूंक जाय. हे रिझोल्युशनाक म्हजो सपोर्ट आहा, पूण रिझोल्युशन घेवन कांय जावचें ना. हें वस्तुस्थिती आहा की हे रिझोल्युशनाक कसलोच अर्थ ना. तुमी थंय वयर फॉलोअप करून घेवचें पडटलें आनी क्लियर कट अश्युरन्स दिवचें पडटलें की 2024 इलेक्शनाचे पयलीं हें जाता काय जावचें ना हें सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, हांव हातून मेरिट्स डिमेरिट्साचेर वचना, कित्याक होच इशू गेल्या सेशनान हांवेंच घेतिल्लो. सो म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू लूक इन टू एनी अदर थिंग, बिकॉज आय एग्री, आय सपोर्ट द रिझोल्युशन, बट आय फील दिस रिझोल्युशन इज गोइंग टू हॅव नो वेट unless you move things at the center, and if your double engine works, you get it done. If it can't be worked, 2024 जाता हो जायना ते सांगा तुम्ही. Carlos Ferreira. Mr. Speaker, I am supporting this motion. The only thing is what आमचे ST community आसात they mood गोंयकार, and we need to protect these people because they are the ones who are the underprivileged. सगळ्यान दुसऱ्यान फायदो घेवन दुसऱ्या जाग्यार पावले. So I am supporting this, that we should give them not only this monetary benefits reservation, but also this kind of a reservation so they get empowered आणि वयर सोडपाचे. श्री विरेश बोरकर. I support this motion. स्पीकर सर, रिजर्वेशन हें जावपाकूच जाय, पण म्हाजे कडेन एक एलक्यू आसा. म्हाका तेजे प्रश्नूय जाय की तितून कितें आसा तें वाचून दाखयता. वेदर द आयडेंटिफिकेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया हॅज बीन कंप्लिटेड. स्पीकर सर, आन्सर आसा देर आर नो सच ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया आयडेंटिफायड एंड नोटिफायड इन द स्टेट ऑफ गोवा. हेजो आतां रिसंट हांव नगो कितें येयला तो इम्प्लिमेंटेशन, बट म्हाका दिसना अजून पर्यंत जाला कशें. दुसरें, if not, the reason the areas are not notified as per the Constitution of India within the state. Answer asa the scheduled type population. Scheduled area आणि political reservation वेगळो विषय. स्पीकर सर, कित्याक लावन सांगता, कित्याक जेन्ना पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी मागता तेन्ना खंयची शेड्यूल एरिया आसा ती नोटिफाय जावपाक जाय. हो एलक्यू नंबर 13C आसा, स्टार्ट एलक्यू नंबर 13C. 1907-2022. बेजीक कितें आसा स्पीकर सर, की जेन्ना नोटिफाय जावना केन्ना पर्यंत जातलें नोटिफाय. आमी सगल्यांकूच जाय की ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाल्ली आनी तांकां जो ट्रायबल रायट्स आसा तो मेवल्लो. सो हो मेजर पॉयंट आसा व्हेरी, कित्याक आमच्याय मतदारसंघान ट्रायबल एरिया आसा आनी सगल्यांच्या मतदारसंघात खुबशा मतदारसंघांनी ट्रायबल एरिया आसा त्यो नोटिफाय जावपाक जाय आनी ते सेव जावपाक जाय. कितें जाता तितून मागीर कितें ना कितें चेंजीस जाता. आतां आनीक तितून हें आसा द टायम फ्रेम बाय वीच द आयडेंटिफिकेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ द ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया विल बी कंप्लिटेड. द टायम फ्रेम कॅनॉट बी व्ह्यूड, म्हटल्यार सांगूंक शकना म्हणटा टायम फ्रेम कितलो लागतलो. सो हेजो हे अर्थ इतलो आसा की आजून पर्यंत काय फ्रेमूच जाल्ली ना आनी कितली ट्रायबल एरिया आसा, खंयची ट्रायबल एरिया आसा ती नोटिफाय जाल्ली ना. सो ही पयलू नोटिफाय जावपाक जाय आनी रिजर्वेशन मेळपाक जाय. रिजर्वेशन समज आमी डिमांड करीत रावले आनी हे फाल्यां समज परत सेम सेंटरांतल्यान सेम येयलो की नोटिफिकेशन जावकूच नोटिफायडूच करूं ना तुमी, परत ब्लेम येतलो स्टेट गव्हर्मेंटाचेर आनी स्टेट गव्हर्मेंट कितें करताली. सो हे जे जितले जागे आसा ट्रायबल एरियाचे आनी हे नोटिफिकेशन आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आमी सपोर्ट करता हे रेजोल्युशनाक. लास्ट टायम डिस्कशन जालें. आमी परत एकदां मागता की रिजर्वेशन बेगांच्या बेगान हितून आन्सरूय येयला की चार कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा म्हणून हें करपाचें, बट खंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज ते आजून कांय इम्प्लिमेंट करूंक ना. आनी ट्रायबल खंयचे एरिया कर तो सानंद्रे म्हणटा करा, म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना, कित्याक आमच्याय हितून सायजेबल ट्रायबल एरिया आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. खंयची एरिया नोटिफाय, प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा आयज खंयची एरिया आतां सानंद्रेन बसून आसा नाल्यार आजून पर्यंत कितले जाण सानंद्रे. आयज आमची शिरगांव पालेम कुर्का बांबोली विलेज पंचायत आसा, ते विलेज पंचायतीन सायजेबल अमावंट ऑफ ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा, मात नोटिफाय करूंक ना. कित्याक करूंक ना, कित्याक तो जागे आसा ते सेव उरपाक जाय, ते ट्रायबलां कडेन उरपाक जाय. स्पीकर जर हे ट्रायबलां कडेन उरपाक जाय, हे कित्याक करिना, कित्याक फाल्यां हे जागे खंय विकूंक मेळटले. विशय मिक्स करता ना. विशय तो मिनिस्टर आसा फाटल्यान मिनिस्टर बोलता तो एक विशय सांगता, ताका आन्सर दिला हांवें. फाटलो मिनिस्टर जो आसा तो कितें तरी सांगता म्हणून म्हाका आन्सर दिवचो पडलो, नाल्यार हांव आन्सर दिवपाक नासलो, हांव बसपाचो आसलो. स्पीकर सर, हांव फक्त पर्सेंटेज सांगता की अशे मतदारसंघ आसा म्हणून. ट्रायबल शेड्यूल्ड एरिया आणि रिझर्वेशन्स हितून दोन्ही वेगवेगळे विशय. स्पीकर सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन
जे आमचे सर गणेश गांवकारान मांडलां ताका सपोर्ट करपाक हांगसर उबो आसा. स्पिकर सर, कितलीं वर्सां जालीं गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली जें ST रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. कितले आमचे जेन्ना आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो 2003, 20 वर्सां सुमार जालीं, पूण आयज पासून जें आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. हांव मागतां जें आमकां स्टेटस ज्या ST समाजाक दिवपाक जाय, कित्याक जे आमचे कितले ऑर्गनायजेशन आसा, जो संस्था आसा, तांणी कितली रिप्रेझेंटेशनां दिली आमची गव्हर्मेंटाक, गोवा गव्हर्मेंटाक, तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटाक, पूण आयज पासून हाचो कांय निकाल येवंक ना. हांव आमच्या सीएमाक लागीं मागतां ताणें जाता तितले बेगीन जे आमचो ST रिजर्वेशन आसा तें आमकां दिवचें. बाकीची जी आमची रिजर्वेशनां आसा, जावं पंचायताक, जावं ZP, जावं म्युनिसिपालिटी ही जाल्ली आसात, पूण असेंब्ली जे आमचे रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमच्या सीएमान हें आमचें लक्ष घालचें. तशेंच सीएमा लागीं मागता जे आमचे 4 हांगासर ST MLA आसा, स्पिकर सर आसा, गोविंद सर आसा, गणेश गांवकार हांवूय आसा, जाता जाल्यार आमकां घेवन वो आमचे जायते आमचे MLA आसात तेवूय आमकां सपोर्ट करतात. वा वेन्सी आसा, विजय आसा, बाकीचे सगळे आमकां सपोर्ट करता आनी म्हाका सगळे सपोर्ट करतले. एक डेलिगेशन घेवन जाता तितले बेगीन आमकां सेंट्रल मिनिस्टराक वो कन्सर्न जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा ताका मेळोन जाता तितले बेगीन हें आमकां रिजर्वेशन हाडून आमच्या समाजाक न्याय दितलो म्हणून हांव CM सराक देव बरें करूं म्हणटा. The private members resolution passed by our colleague Shri Ganesh Gaonkar. Because sir, last time muge star question alle hejer and we had explained very clearly, so I will not go in detail, but why scheduled tribes je ha temka political reservation जावपा जाय with a deadline. हे बिस्ते वयल्या वयर हे बिल घान तेमकां थिंग चोयताय तांकां आश्वासन दिवपाक गरज ना. बिला एश गरज नाहली आज. It is possible to be done in 2024. कित्याक हे बिल घेवन जर तरी घालपा जाल्यार it is the matter just of your own government which is there in the central to ensure that you are doing it. हे माध्यमांतल्यान ह्यात बिल पास जालें जाल्यार तुमी करून दितले 2024 पयले. So the resolution pass जालें जाल्यार. So the whole thing is, because sir, yes, scheduled tribes need reservation and it has to be done, and we support this resolution over here. Cruz Silva. Because I stand to support the private member resolution moved by Sri Ganesh Gaonkar. So, scheduled tribes of Goa, yeah, amka Goa legislative politically तांकां तेंगे reservation मेळपाक जाय. हांवें हे resolution हांव support करता. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Ganesh Gaonkar. I think most of the members have spoken, and there is, in the last assembly session, we have all spoken. Soglani view mandlay, tuye view mandlay. Just as a follow-up, Speaker sir, 19 July mugele ek LAQ number 127, which I had tabled to the Honorable Tribal Welfare Minister. H हांव एक शेअर करता. हितून हांवें कितें हेच सेशनाक कित्याक गेले ते सेशनाक सांगलोलें की आमी हे मुखार वतले म्हणून. तेज नंतर कितें जालां स्पीकर सर, I had asked for the details and the copies of the proposal sent to the government by the Directorate of Tribal Welfare pertaining to the ST reservations of seats in 4 assembly constituencies of the state. म्हाका एक annexure दिला. It is about the copy of the proposal sent to the Government of India by the Directorate of Tribal Welfare pertaining to the scheduled ST reservations of seat in assembly in the state, and it is written by the Secretary Minister to the Secretary Ministry of Law and Justice, Delhi, by Director of Tribal Welfare Dashrath Redkar. And Speaker, तेज नंतर ही लेटर केन्ना बरयल्ली 24th 5th 2023 after the session. The ST population, they have
threatened to boycott the Lok Sabha election. तेमी एक सगळ्यांक सांगला, तुमकांय ते मेळ्ळे, सगळ्यांक मेळ्ळे, मुखेलमंत्रीकूय मेळ्ळे. तेज नंतर स्पीकर सर आमी प्रश्न केले की the details and copies of the communications received from the government of Director of Tribal Welfare after sending the proposal pertaining to ST reservation of seats in 4 assembly constituencies and the current status of the proposal pertaining to the scheduled tribes reservation of seats in 4 assembly constituencies. And the Speaker sir as a jabab kit dila sarkaran. No communication has been received from the Ministry of Law and Justice Legislative Department, Shastri Bhavan, New Delhi, with regards to this office letter of even number dated 24/5/2023. म्हणजे स्पीकर सर मुखेलमंत्रीन जे डबल इंजिन सरकार तो म्हणटा, he has to use his good office. We cannot just play, Speaker sir, with this issue. There are several members. Of all 40 of us, anyone could be axed. We should be ready to be sacrificed for the ST community. पण स्पीकर सर हे मुखेलमंत्रीन ताबडतोब करपाक जाय. लोकसभा इलेक्शनाक नाल्यार ते सारके रेव्होल्युशन कोतले. तुकाय असो पडो थिंगा, कोणा सोडपा न्हय. स्पीकर सर तुकाय असो पडटलें थिंगा. तूं आतां एक कस्टोडियन सारको हावजाचो आनी तुका मान आम दिताय आनी तुवें एक म्हाका दिसता डेलिगेशन मुखेलमंत्रीक सगळ्यांक व्हरचे जे तेणें सांगला, बाब आंतोनियोन जे सांगला. इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. लेट अस नॉट पॉलिटिसायज इट. आय एम ऑल्सो नॉट पॉलिटिसायझींग. आय एम ओनली प्लेसिंग फॅक्ट्स ऑफ दी आन्सर्स एज अ फॉलोअप जे आमी सरकारा कडेन घातलेले. तेज नंतर जे लेटरांतल्यान सेंटरांतल्यान कांय आदेश जाल ना. सो हूंय ना हूंय हें डबल इंजीन सरकार हूंय ना हूंय फेल जाता अशें दिसता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री हांव निवेदनाक सांगता की 2003 सालाक ज्या जांकां ऑल ओव्हर इंडियात स्टेटस मेळ्ळें पळय तांकां म्हाका दिसता 3-4 राज्यांक तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें. आनी तुमचे म्हायती खातीर लेटेस्ट म्हणटा तें जम्मू काश्मीराक जें आसा न्ही, म्हणजे आत्तांचें म्हणजे वर्सभरांतलें, मागीर ताका डिलिमिटेशन कमिशन बसोवन तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिता. ह्या बेजाचेर म्हाका दिसता की होम मिनिस्ट्रीक आमी गोंयच्यान डेलिगेशन ताबडतोब वचून मेळप गरजेचें. थँक्यू स्पीकर सर. रुडाल. स्पीकर सर, गणेश गांवकारान जे रेजल्युशन हिंगा मांडलेलें आहा ST रिजर्वेशनाक, ताका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. जालो न्ही, ऑपोजिशन लिडर उलयता जालो. सर, डबल इंजिन सरकारान कितें केलां तें सांगता ताका. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डिक्लेअर्ड 3 communities, गावडा, कुणबी, वेळीप, एज अ शेड्यूल्ड ट्रायब in the state of Goa. Wide notification number 13/1490 dated 12/4/2003. Opposition leader 12/4/2003 तेन्नाय डबल इंजिन सरकार असलें वयर आनी सकयल. पण ओयरान सकयल तेन्ना आतां आहा मरे कोण मरे म्हाजे इतले वर्सां तेंक कित्याक फोटो येताय. इतले वर्सां ते आहाय केन्ना डेट सांगची. आतां आहा न्हू तुगे डबल इंजिन सांगता मरे सरकार. हांव तेन्नाय असले. तेंचे डबल इंजिन असले पळय न्हू, ती दोनूय इंजिनां फेल जाल्ली. वयलेय फेल जाल्ले आनी सकयलेय फेल जाल्ले. म्हणून 2003 दिल्या उपरांत सुद्दां तांकां रायट मेळपाक परत 2012 सरकार येवचें पडलें आनी तेज्या उपरांतूच तांकां रायट्स मेळ्ळ्या. अपोजिशन लिडर आयक, तो आयकोंक जाय तें आयकना. तांकां सगळे रायट्स जे दिल्या पळय न्ही ट्रायबल आनी सगळे पयले फावटीची मिनिस्ट्री केल्या पळय न्ही, तुमी आसले, तुमी सांगताले ते ऑनरेबल स्पीकर हे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले. ओके, आनी सगळ्या ट्रायबलांक रायट दिल्या ते 2012 दिल्या. हेय रायट दिचे तेंकां. म्हणजे तू मान्य केन्ना दितलो तो. तू मान्य कर तुझे डबल इंजिन सरकार कंप्लीट तुझे फेल असले म्हणून. आमचे न्ही, तुझे डबल इंजिन सरकार कांयच काम इंजिन सरकार तूं मोठा तुगे आहा मोठ न्हू. तुझे जेन्ना असले पळय न्ही रे वयर आनी सकयल, तेजे इंजिनां न्हू टायरूय फुटलेले. The Office of the Chief Electoral Officer Goa has written a letter dated 25/2/2014, Election Commission of India readjustment of the SC/ST Parliament Assembly seat, which is an ordinance of the Government of India official gazette 27/9/2013. आमच्या हांगासल्या इलेक्शन कमिशन ऑफिस बरयलें आनी तांकां लेटर गेलें. ताज्या उपरांत स्पीकर सर
म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ ज्युडिशियल यांच्यांनी 3rd ऑर्डिनन्स 2013 काढलो, तुमी सांगला तो. फक्त प्रॉब्लेम कितें एक जालो तोय सांगता हांव. प्रॉब्लेम हांगासर म्हणजे सगळ्यांची रिप्रेझेंटेशन एक द ट्रायबल कम्युनिटी सच एज उटा युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्स, गोकुवेत, मागीर गोवा शेड्यूल ट्रायब एक्शन कमिटी, मार्मागोवा शेड्यूल ट्रायब एसोसिएशन मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मार्मागोवा तांचें रिजर्वेशन आसा. आनी ताज्या भायर एक पेमेंट शेट आतां जो MLA आहा तेजें रिजर्वेशन आसा. जाल्लें कितें तर ज्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व दवरलेल्यो पळय न्ही तितून मया एक रिजर्व घातलेलें मदीं. सो जो थोडोसो डिले जालो पळय न्ही आतां आमी नवें रिप्रेझेंटेशन धाडपाक, सो दॅट ताजें रिप्रेझेंटेशन येयलें तेन्ना ती कशी रिजर्व घातली हें म्हाकाय कळूंक ना तेन्ना. एज पर द सेन्सस 2011 the population of the ST community is 1,49,275, which is a 10.23%. म्हणजे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व जावपाक जाय. Article 330 and 332 the Constitution of India speaks about the reservation of the Parliament. So according to that 4 constituency reserve jata. Article 82 of the Constitution of India speaks about the readjustment of the seat of the census. ताज्याच प्रमाणे उरलेली लेटर आमी बरयल्या मागीर. Okay, as per the section 3 of the delimitation 2002, the Ministry of Law and Justice हाज्या कडेन आमी आतां ऑलरेडी बरयले डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपा खातीर सांगला. आनी जशें हॉनरेबल स्पिकरान रिक्वेस्ट केला पळय न्ही, ओके, त्या प्रमाणे आमी अलॉंग विथ द होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हाका जाता तितके बेगीन डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा एकदां सेट जालें काय परत खरें आतां सेन्सस जो आहा पळय न्ही वो 2011 सेन्सस धरून तांकां ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज 4 ज्यो आसा रिजर्व करचे पडटलो. आमी तशेंच रिक्वेस्ट केला कारण 2021 सेन्सस जो जावपाचो आशिल्लो पळय न्ही आतां फुडलें एक्चुली तो जावंक ना बिकॉज ऑफ कोवीड. ते खरें 21 सेन्सस कन्सिडर्ड करून रिजर्वेशन दिवपाचें आशिल्लें बट तो जावंक ना. आमी परत रिक्वेस्ट केला तो जरी जावंक ना आसत यू डोंट वेट फॉर द 2031, यू कन्सिडर द 2011 कन्सिडर्ड करून तुम्ही जो आसा तो हे करचो म्हणून द डायरेक्टर ऑफ द ट्रायबल वेलफेअर हॅड रिटन अ लेटर 24 May 2023 टू द सेक्रेटरी ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ अँड जस्टिस लेजिस्लेचर टू द कॉन्स्टिट्युशन डिलिमिटेशन कमिशन एज टू प्रोवाइड इन द आर्टिकल 330, 332 ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया नरीड विदिन द सेक्शन 3 ऑफ द डिलिमिटेशन एक्ट 2002. हाज्या प्रमाणे आमी लेटरूय धाडला आनी ताज्यो कॉपी आनी ते सगळें आसा. ती स्पीकर सर ह्या हावजाक हांव इतकेंच सांगपाक सोदतां की आमचें सरकार खूब सिरियस आसा की ट्रायबल रिजर्वेशन दिवपाच्या बद्दल लोकांक भडकोवपाचें काम करूं नाका. रिवॉल्युशन करपाचें तो रिवॉल्युशन तो जागो जालो तो मागीर लोकांक सांगपा नाका स्पीकर. माननीय मुख्यमंत्री सांगपान ते ऑलरेडी केले कॉमेस केले रेव्होल्युशन भडकोवपाचें काम करता आनी काय स्पीकर सर. अरे केन्ना जातले स्पीकर सर आतां येते असेंब्ली होणे कितें कितें मेळ्ळें आतां स्पीकर सर. बसून घे, रेव्होल्युशन जाले. बसून घे. माननीय मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही एक काम करचें की एक तुम्ही डेलिगेशन जे आसा ताबडतोब आफ्टर हें अधिवेशन जाले उपरांत एक होम मिनिस्ट्री. स्पीकर सर तुम्ही जशें सांगलां तशें आमी जे सगळे आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स आसा हांकां घेवन म्हणजे हांव आसतलो बाकीचो मंत्री बाकीचे इवन नातोन बाकीचे कोण येता तांकांय घेवन एक आमी होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हांकां मेळून तेजे रिप्रेझेंटेशन दिवपाची तयारी आहा. आयच्या घडीक आमी हे रेजोल्युशन ह्या हावजांत आमी पास करता. येस, सगळ्याची संमती आसा न्ही. प्रश्न असो आसा थाराव मंजूर करपाची अनुमती दिवची काय कितें. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय आतां तरी अजुरी हय म्हण मरे. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव संमत जालो. रेजोल्युशन वेंजी एक मिनिट. Because sir, I stand by to Vegas. I stand by to move the private members resolution. Should I say? Okay. This House resolves that the government makes provisions for ensuring all the assurances given on the floor of the House to be fulfilled with a guaranteed time frame to ensure accountability and prompt fulfillment. Yes. Rao सभागृह मुखार. ओके. स्पीकर सर आमकां आतां परस जावपा आयलें आनी एज अ लेजिस्लेटर स्पीकर सर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस
किडनी डायलिसीस युनिट हॉस्पिसियो ICU करपाक एश्युरन्स दिली 30 days in the first assembly session last year monsoon session. Seafarers pension एश्युरन्स दिले परमनंट करपाक. लाडली लक्ष्मी 31 March एश्युरन्स दिले क्लियर करपाक. स्टेडियम फातोर्डा स्टेडियम जो मोंते क्रुजा नांवान एक स्टँड करपाक एश्युरन्स दिल्ली आसली. स्पीकर सर, एज अ लेजिस्लेटर आमी घेताय, इट इज आवर प्रिविलेज that we get assurances on the floor of the house and we are privileged to have these assurances आणि लोक जो चोयता हो सरकारान ते assurances fulfill करपा जाय. सो एशकोन जेन्ना हें फंक्शनींग ऑफ द हाऊस जायना आनी एश्युरन्सीस फुलफील जायना आनी एश्युरन्स कमिटी आहा ती कांयच हेंच घेयना, मिटिंग्स ऑर्गनायज कोना, सगल्यांगे एश्युरन्सीस फॉलो अप करून कितें आहा त्यो सरकारा कडेन मांडना, जाल्यार इट कूड बी अ ब्रीच ऑफ आवर प्रिविलेजीस स्पीकर सर एज अ लेजिस्लेटर. आतां इतल्योश्यो एश्युरन्सीस ज्यो सगळ्यांक दिलो आय त्यो एक टायम फ्रेमान जावच्यो म्हणून म्हाका सदां हे हावजान एक क्लियरली एक डेट दिवपाची, एक डेडलायन दिवपाची एंड हाव दे आर गोइंग टू फंक्शन, बिकॉज द एश्युरन्स कमिटी इज नॉट फंक्शनींग. कमिटी ऑफ प्रिविलेजीसूय आहा आमगे जे आतां हे एश्युरन्स जायनाय फुलफील टायमार, सो प्रिविलेजीस ब्रीच जाताय. सो ते प्रिविलेज ब्रीच जाताय त्यो कमिटी ऑफ प्रिविलेजीस आहा, ती कमिटी ऑफ प्रिविलेज ती फंक्शन जायना. सो जो लेजिस्लेटर आहा तेगे प्रिविलेज आहा मेटा मेळना ती कमिटी फंक्शन जायना. ज्यो एश्युरन्सीस जाल्याय जाल नाय, कितू एश्युरन्सीस दिल्याय एक एक सेशनाचे, ते एश्युरन्स कमिटीन एक मांडावळ करपा जाय आनी बासाबास कोन्न बाबा कितू एश्युरन्स दिल्ल्यो गेले ते मनसून सेशनान, जावं त्यो ऑपोजिशनाल्यो जावं त्यो रुलिंगाल्यो, कितल्यो गव्हर्मेंटान सरकारान केले. सो हे जायच ना, नथींग इज हॅपनिंग, द होल प्रोसेस इज अ फेलियर. सो आय थिंक स्पीकर सर वी नीड, हाव आर वी गोइंग टू गो अहेड. I have mentioned just 4 or 5 assurances which were given to me, the major assurances which were given to me on the floor of the house. Additional is Digambar Kamdan Maksada in 2021 or 2020 कितें स्टेडियमा लागून गेल्ली मॉन्ट दे क्रूज फातोर्डा स्टेडियम एक स्टँड जावचें म्हूण. सो आय थिंक वी नीड टू हॅव एन एश्युरन्स डेडलायन की केन्ना फुलफील जातल्यो. एंड ज्यो हांवें मेन्शन केले, स्पेशली द सी फेरर्स पेन्शन, we had specifically told, and I was told to move back my private member's resolution saying that it will be made permanent, not that it is going to be renewed for 3 years or 1 year. So this becomes a failure of assurances as well as it could become also a breach of our privileges, Speaker sir. Thank you. Yes. Sri Vijay Sir. Speaker sir, assurance committee म्हणटा ती एक इंडियन लेजिस्लेटिव्ह सिस्टमान अकाउंटेबिलिटी आणि ट्रान्सपेरन्सी हाडपाक आदार करता. स्पीकर सर, गव्हर्नन्स आणि पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन हे एक कॉम्प्लेक्स इशू आनी ताजे खातीर मंत्री खुबदां अश्युरन्सां दितात. ही अश्युरन्सां कित्या खातीर आसूंक शकतात? ही अश्युरन्सां पॉलिसी चेंज आसूंक शकता, ह्या अश्युरन्सांनी इम्प्लिमेंटेशन आसूंक शकता, ओर फक्त इन्फॉर्मेशन दिवप आसूंक शकता. स्पीकर सर, इम्प्लिमेंटेशन आनी कितें अश्युरन्स कमिटीचें काम म्हणटा तें ट्रॅक करप आसता. एक कमिटमेंट दिल्या ते रिजनेबल टायम फ्रेमान जातलें काय म्हणून. ओदोळ बाब रेजिनाल्डान कितें म्हणलें की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येवपाक जाय आनी तो ह्या टायम फ्रेमान येवंक जाय. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटीचें एक्झॅक्ट फंक्शन तें एक्झॅक्ट फंक्शन की ही हॅज टू ट्रॅक द कमिटमेंट एंड इट्स फुलफिलमेंट विदीन अ रिजनेबल टायम फ्रेम. स्पीकर सर, अशी जर कमिटी ना जाली, एश्युरन्स कमिटीच जर ना जाली जाल्यार कितें जातलें? देर वील बी अ गॅप बिटवीन वॉट इज प्रॉमिस्ड एंड वॉट इज इम्प्लिमेंटेड. गॅप जातलें हातून. सगळी प्रॉमिस जातलें हांगा, आमी वतले आनी कांयच जावचें ना. म्हणटकर खंयचे कडेन कांय ना. येदो व्हडलो पयसो मोडून इतल्या लोकांक इनवॉल्व करून कितें फायदो जातलो स्पीकर सर? सो ताजे खातीर मंत्र्यांक एकावंटेबल धरप आनीक गव्हर्नन्स डेफिसीट म्हणटा तें कमी करपा खातीर ही एश्युरन्स कमिटी म्हणटा तो एक टूल आसता आनी तो वापरूंक जाय आसता. स्पीकर सर, अश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक प्रिंसिपल अकाउंटेबिलिटीचो, ट्रान्सपेरन्सीचो आनी इफेक्टीव गव्हर्नन्स हे लोकशायेन हें चलोवपाक बरें जाय पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक खबर ना की रिजनल एश्युरन्स कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून. कित्याक जर खबर आशिल्लें जाल्यार मंत्र्यांक सोडून सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर, बालरथ वर्कर,
जे पयलीं ताजे म्हऱ्यान सगळे येताले ते सगळे आतां ताजे म्हऱ्यान येवपाचे. तांकां खबर ना हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी हो की आहा ह्या दिसांनी हो हें जाला कितें जाला मातसो पावशेला. राव उलयता मरे. स्पिकर सर चड कांय ना. स्पिकर सर हांव एनावन्स करता गोंयचे जनतेक की हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी आमी आतां हाचे फुडें अश्युरन्सां जी दिल्या, फॉर एग्जाम्पल आतां एक अश्युरन्स मेळ्ळें आमकां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्टाचें की फुडल्या एसेंब्ली सेशना पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येतलो. आतां हो आयलो ना जाल्यार हांवें कितें करप? हांवें हे एश्युरन्स कमिटी म्हऱ्यान वचप आनी हो जर न्हिदलो जाल्यार मागीर हांवें कितें करप? स्पिकर सर मागीर एसेंब्लीन काडप आनी तुमकां सांगप की एश्युरन्स कमिटी चलना, चियर लिडर सरकाराचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन आसूंक जायना म्हणून. हांव म्हणना तो चियर लिडर म्हणून. धर जालें ना जाल्यार तो चियर लिडर जातलो आनी असल्या लोकांक करप ना. स्पिकर सर आज अशें कितें आहा, खूब कमिटी आहा, PAC म्हणून आहा, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी. आज पब्लीक अकाउंट्स कमिटी म्हणटा कितें? इट्स एन ओवरसायट कमिटी. ओवरसायट कमिटी ऑन वॉट? ओवरसायट कमिटी ऑन द बजेट. बजेट म्हणटा ते फार्स काय कितें? अर्दूच पयशे मोडल्या आनी इतले पयशे सांगल्या काय कितें? हें पळोवपाक पब्लीक अकाउंट्स कमिटीचें काम आसता. स्पिकर सर पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटी तें कितें आसता? हे पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटीन CAG रिपोर्ट पळोवपाचो आसता. स्पिकर सर रिपोर्ट प्रोड्यूस करूंक जाय ना आनी हे जर रिपोर्ट येनात, हें हांव तुमकां कित्याक सांगता, तुमी हांचे सगळ्यांचे बॉस. हे जर डायरेक्ट केला ना स्पिकर सर पळय ह्यो कमिटी एकदां वचून मिटींग जावंक ना आनी ह्यो जर मिटींग जायना जाल्यार कितलीच स्कॅम म्हणून जी हांव बोवाळ मारता पळय ती जावपा नाशिल्ली. ह्यो जर कमिटी एक्टीव आशिल्ल्यो जाल्यार मंत्री स्कॅमां करतले, पूण कमिटी वॉचडॉग आसता. कमिटी काम करूंक जाय. स्पिकर सर म्हणून हांव मागतां की आमदार म्हणून आमी क्वेश्चन घालूंक शकता. क्वेश्चन घालतकर कितें जाता? सरकार हालता, सरकार मुवमेंट करूंक लागता. सेशन जाता, सेशन जातकर मागीर कितें जाता? सगळें नॉर्मल जाता परतें. स्पिकर सर बिटवीन द सेशन एश्युरन्स कमिटी, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी, PUC कमिटी, पेटिशन कमिटी म्हणून आसलो, तो आलेश सिकर चेअरमॅन आसलो पयलो. पेटिशन कमिटी म्हणून तो हालयतालो सरकार. स्पिकर सर त्या टायमार दिगंबर कामत CM आसतना पेटिशन कमिटी ताका कांयच दिवंक नाशिल्लें मदीं. स्पिकर सर म्हणून अशें आसता की ह्यो कमिटी मातश्यो एक्टिवेट करपाक जाय. आनी एश्युरन्सीस गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आर बेसिकली एक्सटेंशन ऑफ द बजेट स्पीच. चीफ मिनिस्टराची बजेट स्पीच जाली आनी ताजे फुडें एश्युरन्सां जी दिली, these are assurances which are extension of the budget speech. In fact, Speaker sir, action taken report म्हणून जो आसता गेले बजेटाचो तो that should include the list of assurances given by each of the minister on the floor of the house and the status of action taken. एशपूळ कायदो आहा 20 वर्सां जाली, सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. एक्शन टेकन कितें? This should be there. एश्युरन्स दिवपाक इजी, आयचो दीस काडलो, पूण ताजेर एक्शन टेकन कितें जाता? हाजेर अकाउंटेबिलिटी सरकाराची स्पिकर सर कळटा. म्हणटकर मुख्यमंत्री आज आपली डिफेन्स करता, तो घरा वता. हें काम मुख्यमंत्र्याचें न्ही. आज हांव ताका टार्गेट करना, आज हांव तुमकां टार्गेट करता. तुमी ह्यो कमिटी एक्टिवेट करा आनी जर हे हय साहेबा जर पडले चड जाल्यार हांकां काडून उडया. वेन्झीक जावंक जाय एश्युरन्स कमिटी. करता का वेन्झीक? करा. म्हाका करचेंच ना तें. म्हाका बजेट कमिटी आसलो तो काडून उडयतलो. बजेट कमिटी म्हणटी वन ऑफ द मोस्ट अनइम्पॉर्टंट कमिटीज. ते बजेट कमिटीनूच आमी इतल्यो मिटिंग्यो लायल्यो की हांचे ऑफिसर तरतरपाक लागले. तिनूच कमिटीचे चवथे मिटिंगेक हांव भायर. सो आय एम नॉट वॉन्टिंग टू बी अ कमिटी मेंबर एनीवेअर, बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज तुमी तुमची ऑथॉरिटी दवरपा खातीर चड करून बिटवीन द सेशन्स ह्यो कमिटी तुमी जित्यो दवरपाक काम करात. श्री कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I support this resolution of Captain Venzi Vegas for time frame for assurances. At assurances committee काम करना जाल्यार चेअरमॅन बिजी आहा जाल्यार चेअरमॅन कॅन से बाबा जायना मुकडे दुसऱ्याक कोणाक घालपाचो. सो स्पीकर मे जस्ट कन्सिडर दिस नाल्यार इट विल जस्ट टायम पास आनी कांय जायना. Assurances made on the floor of the house should not be an opportunity कोणाक टूर घेवपाक. कित्याक रोकडे ऑफिसर कितें करतात, हें करपाक जाय थिंग चोया आनी टूर मारतात, बेश्टे वयतात आनी येतात पयशे मोडटात आनी कांय जायना मागीर. थर्ड एस्पेक्ट आय वॉन्ट टू से इज आमचे सरकार, हांव जाणा थर्ड पार्टी प्रॉब्लम जाता टायम फ्रेमान कितें काम करपाक, प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक, बट इफ यू पुल अप द सॉक्स
आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगल्यार वी वील नॉट गिव यू एक्सटेंशन, देर हॅज टू बी अ डेडलायन. एक्सटेंशन शूड बी रेअर केस. आज एक्सटेंशन परत परत जाता. सोड आमचे फायनान्शियल इयर, नेक्स्ट इयर आनी थर्ड इयर पासून आमचें काम चालू आहा. सो दीस इज लायक अ रनिंग टॅप, रनिंग मीटर, which is costing the exchequer. So my respectful submission is that try to fix these time limits strictly and adhere to this. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Venzi Vegas of assurance in the house. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एश्युरन्स हांगा खूब दिता आनी मागीर वयता, मागीर कोण कांय हें करिना. हांव मेंबर आसा स्पीकर सर, हांव मेंबर आसा एश्युरन्स कमिटीचो, बट रिसंटली एक मिटींग जाल्ली खंय नोव्हेंबरान एश्युरन्स कमिटीची, म्हाका आपोव बसून ना, म्हाका आपोवना, म्हाका नोटीस दिवंक ना, काय दिवंक ना. म्हटल्यार कितें ऑपोजिशनाक खंय भायर दवरिल्लें आसा, आमकां कमिटीचेर घातल्या आनी म्हाका नोटीस दिवंक ना, म्हाका लेटर ना, काय ना. सो स्पीकर सर, हांगा कितें तरी हात मिलोवण्यो ही चालू आसा अशी दिसता, कित्याक तुमकां सेटींग शब्द हें नाका म्हणटा न्हू. सो अंडरस्टँडींग आसा अशी दिसता, कित्याक आमी येयले थंय आनी तुमकां एक क्वेश्चन केलो, जावं चेअरमॅनाक क्वेश्चन केलो, हें तांकां मातशें हर्ट जाता आसतलें, ताका लागून तेंच्यांनी आपयत ना. ओके स्पीकर सर, चड उलयना, कित्याक एश्युरन्सीस आतां बाकीच्या कलिग्सान चडशें सांगलेलें आसा की एश्युरन्सीस आमचे घेयत ना, सारके टायम टू टायम हेंच करिना. आमी खूब कितें कितें सांगता हांगा, मिनिस्टर, CM सगळे आमकां एश्युरन्स दिता, मात ते एक्झिक्यूट जायना. पण समज आतां फुडें एक आयडिया दिता, जी आयडिया खरें म्हटल्यार जे CMान घेवपाक जाय, कित्याक तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक सबका साथ सबका विकास म्हणटा, नाल्यार ही आयडिया घेवपाक जाय की एक ॲप करपाचो, एक एश्युरन्साचो ॲप करपाचो, जो आमकां सगळ्यांक हावजान एश्युरन्स दिता, तो एक ॲप करपाचो आनी त्या ॲपाचेर सगळी एश्युरन्स घालपाची आनी खंयची जाल्या खंयची जावंक ना तेजी रिपोर्ट कार्ड थंय ते त्या ॲपाचेर दवरपाचो. तें जाल्यारूच खंय ना खंय हें स्वयंपूर्ण आसा पळय तें जातलें स्वयंपूर्ण, नाल्यार बेश्टेच सांगलें आनी थंय एश्युरन्स कमिटीन कांयच जायना, एश्युरन्स दिना. सो हांगा ॲपान आमकां सगळ्यांक कळटलें की कोणाचें एश्युरन्स जें दिल्लें आसा तें जालां काय ना तें. सो हें CMान खरें म्हटल्यार इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी एश्युरन्स कमिटीच्या हेंच्या मेंबरान ताका सपोर्ट करपाक जाय. हांव ताका सपोर्ट करता की ॲप करचें आनी सगळ्यांची एश्युरन्स जी एश्युरन्स ह्या हावजान घालता ती ॲपाचेर घालुया आनी तेजेर टायम बॉन्ड म्हटल्यार कितले टायमान कंप्लीट करतले ते घालपाचे, कंप्लिशन डेट सगळे घालुया. ओके, थँक्यू. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Venzi Vegas. So जे हावजान एश्युरन्स दिता ती टायम बॉन्ड जावपाक जाय आनी हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता. येस, से Alex Lawrence. चेअरमॅन. स्पीकर सर, जायत जाण उलयले आनी टॉलरन्स लेवल म्हणटा ती हिंग दाखोवपाक गरज आहा. हांव कित्याक म्हणटा, बिकॉज आय वॉज टॉकिंग टू लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी, आय वॉज जस्ट टॉकिंग टू देम. ते देर आर टू थिंग्स. वन, हांवें जर तर मिटींग घेयली ना जाल्यार तेणी कोणें म्हाका बरयलें ना घे म्हण. हांवें एक मिटींग घेयल्ली, एक मिनट राव मरे, म्हाका उलय न्ही मरे, तूं कांय आडयलें ना उलयत तो. सो स्पीकर सर, हांवें मिटींग घेयली ना जाल्यार म्हाका कितले क्रिटिसायज केला, आय हॅव नो इश्यूज, बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, म्हाका कोणें कांय बरयलें ना आपणाक एक एश्युरन्स घे म्हण. हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी रा अरे तूं उलय रे मागीर रे, अरे म्हाका उलय न्ही मरे, रा. Legislative Minister, I want to correct my colleague who is a senior colleague. Chairman does not have to be told. Chairman has to make meetings. He has to call the members. He has to decide. हे माशा ताका सांगता स्पीकर सर. मातशें राव मरे, म्हाका कावा कोनी. स्पीकर सर, आय टोल्ड द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी, आमी एक मिटींग घेयल्ली, एक एश्युरन्स तुगे घेवपाक. तें एश्युरन्स घेता आसतना हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी सांगिल्लें, बाबा यू सी वेदर, डोंट टेक वन, take all assurances and we will call for a meeting. He made honorable member made a charge that I have not called anybody. Actually, it's a duty of the legislative secretary to call all the members of the committee. It is not my duty. It is his duty to go and tell all the fellows, because I just called for a meeting. The moment, second thing, the previous house je yaha precedence aha, that the secretary gives the assurances to the assembly gives it to the committee. I have now instructed him, just take all the assurances on our own and bring it to the give it to the committee.
call for a meeting immediately and told him to go. Second thing, and म्हणपाक गरज ना कोणा time ना जाल्यार ते घेवपा नाका change कर म्हणपाक गरज ना. Clear instructions are there, and I told the legislative secretary, call for another meeting, take all the assurances. I had clearly told, and not only that, I had said call for another meeting and finish whatever assurances are there. Ask them, and I am very clear about my duties, and nobody has to tell me about my duties. So this is for him to tell. And even, and one more thing, good night म्हणपा नाका. Good night आम सगळे म्हटले. Good night एक दीस सगळ्यान म्हणून जाय. Nothing is permanent. But what remains is the duty. Now second thing, I said, if I have failed, nobody has written to me also why I said. Because if I fail, at least somebody should have reminded me. It is a duty. It is one's responsibility also, Speaker sir. That's why I said it. Yes, okay. Mantri. ताजो अर्थ कितें जाणटो आमी रेजिनाल्डाक पावर दितात आनी काय ना आमी ताका पावरफूल करतात ताका आमी न्हिदेंतल्यान उठयला आनी ताका सांगला की बाबा ही पावर तुजी आनी सगळे म्हणटात की एश्युरन्स कमिटी एक्टिवेट जावपाक जाय म्हणजे रेजिनाल्ड फाल्यां जाय ताका आपयतलो यो समज कर म्हणून सगळे मंत्र्यांक बी करून पावर मेळची फ्रेंड सगळे बरे आहा ताका मुगलाय फ्रेंड लिडर मुगलाय फ्रेंड तो मातशें न्हिदलो आहा ते मातशें ती उतर काडपा लाय कित्याक हांव न्हिदलो ना आनी म्हाका न्हिदपाक गरज ना आनी तेका म्हणपाक गरज ना हांव न्हिदलो आहा म्हणून ते मातशें काडपा लाय एक्सपांड करूं लाय. I rise to support the private member's resolution moved by Captain Wenzi Vegas. Speaker sir, about the assurance committee. म्हाका दिसता what I remember that पयले म्हाका याद करपाक जाय स्पीकर सर मुखेलमंत्री की GAD used to depute one person, one under secretary level officer, and they used to be there in that bureaucrat je bostay tinga boson astale, and they used to take down all the assurances. त्यानंतर speaker said from the gallery they used to send it to the chief secretary, and from the chief secretary speaker said and the secretary legislature ye follow kotale. Currently I don't know whether now what ant pasole whether they are taking it down. Speaker sir, this is the most important right as a legislator. आज जोरीतोर आमी जे लोकाले प्रश्न जे तुमचे मुखार मांडटा मंत्री मुखार मांडटा आनी आमकां एक आश्वासन मेळटा की बाबा हें जातलें म्हणून, पूण स्पीकर सर जोरीतोर हें जे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाचे मनीस, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द चेअरमॅन ऑफ अ कमिटी ऑर एनीथिंग. स्पीकर सर, आय थिंक this is a very serious issue. There are several resolutions or several assurances given and there are follow-ups, and I think everyone has to be accountable, right, from the chief minister, ministers, MLAs, bureaucrats, and this accountability, Speaker sir, Jenna tu, you have got all these committees set up. Speaker sir, it is since you are the custodian, I request the Honorable Chief Minister, I request him that this has to be taken seriously, and if possible, I don't know whether it is possible, if it is in the rule book, I believe, or even if it is not in the rule book, the assurance committee chairman, it is better that it is from the opposition. Yes. Yes. Bring to effect that assurance is given in the House during any debate. There are words which are indicated as assurance. It is not only word assurance, but there are other words also which are there. As Speaker, I would like to tell you as Legislative Minister, the Legislative Secretary, actually they remove every time and they send it to the different ministers. I don't know, I have received because I had asked one, I have received one. So let us make it a point that all assurance committees, the chairman can ask the assurances given in the floor of the House and call for a meeting. There is nothing wrong in that, Speaker sir. Speaker sir, परत एकदा हांव एश्युरन्स कमिटी जी आहा पळय न्ही, अलेक्स लॉरेन्सो इज द चेअरमॅन, जेनिफर मोन्सेरात मेंबर, दिव्या राणे मेंबर, दिलायला लोबो, अंतानियो वाज, विरेश बोरकर आनी प्रवीण आर्लेकर हे 21 जाणांचे मेंबर आसा आनी हो चेअरमॅन आसा.
Okay, Speaker sir, the assurance given on the floor of the House are generally fulfilled, implemented without any loss of time by the government. The Legislature Secretary shall make necessary arrangement for cooling out the assurances, promises and undertaking from the proceedings of the House and sending the same to the respective department for its timely implementation. Rule 205 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly 1992 provides for the constitution of Committee of the Government Assurance consisting of not more than 7 members nominated by the Speaker in order to scrutinize the assurances, promises, undertaking, etc. given by ministers from the time to time on the floor of the House and report on to to extent to which such assurances, promises, undertakings, etc. have been implemented, and B, where implemented, whether such implementation has taken place within a minimum time necessary for the purpose. The Legislature Secretary shall look into this and take further necessary action for cooling out all assurance, promise, undertaking, etc. from the proceeding of the House, so that the same are sent to the respective department as the earliest, so that enable them to implement the same in the definite time frame. Speaker sir, हे जाले बाकीच्या सगळ्या ॲश्युरन्साच्या बद्दल. स्पीकर सर, जी ॲश्युरन्स म्हज्या बजेट स्पिचीन दिल्या ताजो म्हाका दिसता बाब बेंजीन एक्शन टेकन रिपोर्ट जो ॲक्च्युली हे जो आसलो तो कदाचित वाचूंक ना आसतलो आनी वाचला त्यांनी म्हटलो की हांव 34% मार्क घेवन पास जाला म्हणून. हांव 34% मार्क घेवन पास जावंक ना. स्पीकर सर, हांव 95% मार्क घेवन पास जाला. हरशीं न्हू ह्या रिपोर्टा प्रमाणे 95. हांव कित्याक सांगता तेंय सांगता तुका हांव 95. म्हाका 34% पडोंक ना. हितून 3 गजाली आसा. काडून सारको वाच. आयज घरा कडेन आसा तुज्या कडेन, ती व्हरून थंयच उडोव नाका. काडून मातशी वाच ती. वाचल्या उपरांत तुका कळटलें. कारण दोतोर काल्लुसाक सांगपाची गरज ना, तो खूब वाचता. ओके, तुकाच सांगता हांव. तितूंतली एक पेज जी आहा पळय न्ही, हितूंतली एक पेज तेजेर आमी एक्चुली जो हें बरयला पळय न्ही, पर्सेंटेज चार्ट बरयला. ओके, हय. It is an total budget assurances given 170. हांव लास्ट इयरचे सांगता. ओके, process initiated and assurances implemented in the same financial year which is 58 म्हणजे 34.12%. तुम्ही जे 34% पास जालो म्हणटाले पळय न्ही ते तुम्ही 34% हें धरले, तो गेलो हातोडेचो. ओके, दुसरें बी, it is a process initiated in the same financial year and assurance is likely to be completed in the next financial year. बिल्डिंगेचो फावंडेशन स्टोन घातलो तो हांवें ह्या 58 धरूंक ना, तो 105 हितून येयला. 105 हितून येयला वीच इज अ 61.76% आनी दोनूय कावंट कर वीच इज अ 95%. म्हणजे 105 आनी 58 कितली जाली आतां? 8 आनी 5 13 13 आनी 200 जाले मरे. 105 ना, सारकें कॅल्क्युलेशन कर. 105 आर 58 168 जाली. 170तली 168 सॉरी 8 आनी 5 13 ती 163 जाली. कन्फ्यूज करूं नाका. इट इज 163 जाली. ओके, उरली भितर नेक्स्ट सी, तेंय सांगता तुका. Process initiated in the same financial year and assurance is likely to be completed in the subsequent financial year which is 1 and assurance is dropped or not initiated. फक्त स जी आहा पळय इनिशिएटीव करूंक ना किंवा ती कदाचित म्हणजे वेगवेगळ्या एडमिनिस्ट्रेटीव डिसिजना खातीर उरल्या, खंयची जाय जाल्यार ती काडूनय दाखयता. म्हणून एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही रे, हो पळोवंकूच ना काडून तुमी. फाटल्या बजेटाचो हो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा, काडून पळय खंयसर पावला, कितल्या पर्सेंटेज काम खंयचें जालां तेज्या सहीत जे जे बजेटान सांगलां हे पळय तेजे सगळो कॉलम चार्ट प्रत्येक एश्युरन्स दिला. प्रत्येक कंप्लीट केल्या ती कंप्लिटेड म्हणून दिल्या, इन प्रोसेस आहा ती इन प्रोसेस म्हणून दिल्या. सगळ्या डिपार्टमेंटाची जितकी हांवें बजेटान सांगल्या तितकी. ओके, सो डॅट हेन्स फोर्थ माझे तर म्हणणें आसा की हांवें लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक आतां सांगलां वेगळो GADचो अंडर सेक्रेटरी बसोवपाची गरज ना, कारण तीच सगळे बरयतात. बेस्ट वे कंटिन्युअसली बरयता. लेजिस्लेचर एकदां असेंब्ली सोंपली काय तेंच्यांनी एश्युरन्सीस सगळी डिपार्टमेंट वायज काडपाची आनी सगळी एश्युरन्सीस जी आहा ती CS कडेन धाडून दिवपाची. चीफ सेक्रेटरी वील सेंड टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी तेज्या बरोबर टायम फ्रेमूय घालात. मंत्र्यान जर हांगा सांगलां की फुडल्या असेंब्लीक आमकां बील येवपाक जाय, बरेयात इन द नेक्स्ट असेंब्ली सेशन बील कोणाचे प्रॉमीस टू द लॉ मिनिस्टर, नॉट एग्रीकल्चर मिनिस्टर, दॅट वील गो टू द लॉ मिनिस्टर.
जरी ते एग्रीकल्चर बील असलें आसत जाल्यार ते हांवें प्रॉमीस केलां हांगासर लॉ मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करतलो म्हणून. इट इज हीज ड्युटी सो दॅट लॉ मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस करपाक ताज्या ऑफिसाक वचपाक जाय. ताज्या ऑफिसान फुडल्या असेंब्ली पयलीं वचूंक ना आसत तांकां रिमायंडर धाड तुजें बील येवंक ना म्हणून. देन चॅरमॅन रोल जो आहा पळय न्ही तो चॅरमॅनाचो. चॅरमॅनान हाडून विचारूनय न्ही लॉ सेक्रेटरीक कित्याक जावंक ना काय म्हणून अजून. इट इज हीज ड्युटी. उरलेल्या मेंबरांचोय रायट आसा जी आपूण एश्युरन्सीस दिला जर आसत जे कितें एश्युरन्सीस तेणी घेतला खंयचो आपलो पंप जावपाक जाय हाड PWD सेक्रेटरीक आनी विचार कित्याक आजून आपलो हें जावंक ना काय म्हणून. ही वील आन्सर खंय पावला काय म्हणून कित्याक उरला काय म्हणून. इवन दो उरलेल्या मेंबरांनी त्या कमिटी कडेन दिवं येता बाबा हांवें एश्युरन्स हे घेतलेले मिनिस्टरा कडेन नॉट ओन्ली फ्रॉम द अपोजिशन बट फ्रॉम द रुलींग सायड ऑल्सो. तुवें जरी जरी कितें घेतला आसत जाल्यार तेणी दिवचेलें एश्युरन्स कमिटीच्या चॅरमॅनाक मातशें आपलें पळया खंय पावला तें म्हणून. सो इट इज ड्युटी. आमी टायम बाउंड काम करता म्हणून तर हांवें सांगलें तुका 95% पास जालां. 95% म्हणून सांगता हांव की 95% ही पास जाल्लो आसा. जे तुमी 34% म्हणटाले पळय ते 34% न्हू. ओके हय स्पिकर सर आमी ATR 22-23 सबमीट केला त्या ती फाटलेय फावटी म्हणजे आमी पूर्ण बजेट दिनासतरी हो सबमीट केल्लो पयले फावटी ATR दिल्लो आसा तेंय सांगता तुमकां. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें सगळें सांगल्या उपरांत बाब वेन्झी हेणी फाटीं घेवचें लेजिस्लेचर सेक्रेटरी निदान हे तरी फाटीं घेवंक जाय तेणी जाल्यार तो परत ना ना स्पिकर सर तुमी आनी ताका हांगा निदान हे आतां आमचें काम न्ही. स्पिकर सर मुख्यमंत्री मातशें म्हाका उलोवपा दी. मुख्यमंत्री सगळें दाखयता. हांवें स्पेसिफीक सांगलो गेल ते फाटी मन्सून सेशनाक प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घेयलें सी फेरर्सांचेर परमनंट करपाक. ती एश्युरन्स वय म्हणलें ताणें फाटीं घे परमनंट करपाक. ताणें काळी ती रिन्यू केली म्हाका काबार करून दिया. ताणें काळी ती रिन्यू केली 3 वर्सांक. मन्सून सेशनाक हेल्थ मिनिस्टरान सांगलें 30 दिसां भितर तुका ICU जें आहा हॉस्पिसियो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तितून ICU फॉर किडनी डायलिसीस ते कॉमेस करून तितून एक स्पेशलायज्ड डॉक्टर आहा तो घालता म्हूण. तेजे फाटल्यान नेक्स्ट सेशना मुख्यमंत्रीन सांगलें तें घालता म्हूण. सो मागीर तुगेलो फातोर्डा स्टेडियम आहा फातोर्डा स्टेडियमाचेर एश्युरन्स घेतलो आहा ती दिलो आहा की मॉन्ट दे क्रुजाच्या नांवाचेर एक स्टँड करचें. ह्यो बेजीक वस्तू आमी जर तर इतली फॉलोअप करपाक एक टायम लिमीट सांगा न्ही. काम जालें ना. स्पिकर सर आतां ताका सांगलें हांवें आतां ह्या जी सेशनाक जितकी दिल्या पळय न्हू ती तेकाय मदीं मदीं सेक्रेटरीक याद करपाक लाय लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक धाडली काय ना ती रिजिनल्डाकूय याद कर मिटींग बट एक स्पेसिफीक सी फेरर्स आहा ताणें 3 वर्सां रिन्यू केलो आहा. ती 3 वर्सां रिन्यू केली ती परमनंट करपाक जाय न्ही. दॅट वी कॅनॉट वेट फॉर 3 इयर्स. स्पिकर सर ताजें एक्सप्लेनेशन सुद्दां NRI डिपार्टमेंट जर तेणी एश्युरन्स कमिटी घाली जाल्यार दितली. खंयची स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सातत आमी ताका सांगलां हांव ना म्हणना आमी ताका सांगलां बट ऑलवेज जी स्कीम आहा पळय न्हू ती आतां DDSSY आमची स्कीम आहा दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना. इट एवरी इयर रिन्यूवल आसा एवरी इयर रिन्यू करता. पण आमी तरी आतां गृह आधार एवरी इयर रिन्यू करता स्कीम. तेजो खंय तरी इन्कम लिमीट वाडटा कोण तरी भायर येता कोण तरी भितर वता एड करीत आसता. आत्तां आमी ह्या स्किमीक त्या खातीर वयल्यान हे जे म्हणजे आमी NRIच्या अंतर्गत ज्या सी फेररांक स्कीम दिता म्हणजे जे सी फेरर म्हणून भायल्या कंट्रीन वचून मागीर येता आनी तांकां तेज्या उपरांत पेन्शन चालू करता एट द एज ऑफ 50 किंवा इफ ही इज अ मेडिकली अनफीट जर आसत जाल्यार आमी 2,500 रुपया दर म्हयन्याक सी फेररांक दिता. 2,500 दिना तुमी 500 दिता 2,000 ते DDSYचे. अरे खंयचे जावं म्हणजे ते DDSSY येता म्हणजे ते सोशल वेलफेअर बट 500 आहा स्किमीचे 500 ते DDSSY स्कीम आमी सगळे घुसपावून उडयता. स्कीम परमनंट करपा तुय एश्युरन्स दिल्ली न्ही रेजोल्युशन फाट केले तेन्ना सांगपाक जाता आशिल्लें की परमनंट करपा जायना. स्पिकर सर ती आमी 2,500 नाका 2,000च घालया डायरेक्ट सोशल वेलफेअराकूच दिवया. परत घुसपायता. टॉपिक इज परमनंट करपाचें. टॉपिक इज ICU डायलिसीस हाडपाची. आतां तो तेजेर ICUचेर पावलो. हे 3 वस्तू सांगल्या तुका 3 वस्तू सांगल्या स्पिकर सर. हेर कितली एश्युरन्सीस दिलो ना फाटी घेवपाक ऑन द बेसीस ऑफ वॉट एश्युरन्स टायम फ्रेम आहा. आतां हेज्या फुडें तरी युरिबा ऑपोजिशन लिडर तूं तरी सांग ताका कितें आसता तें
लेजिस्लेचर सेक्रेटरी आनी त्याच्या फुडें जायना तो काढलो एक म्हाका दिसता एक वाय ही इज रेजिंग दिस इश्यू दिल्लीच्यान सांगला घेवं नाका म्हणून जे अश्युरन्स आमकां हिंगा दिले लोकांगे इश्यू ते सी फेरर जावं मॉन्ट क्रुजागे नांव जावं हे लोकांगे इश्यू ही इज कन्सर्न्ड अबाउट इट बिकॉज ही वॉज अश्योर्ड. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता. 10 मिनिटां स्पीकर सर म्हाका दिसता जे जे मुखेलमंत्रीन सांगला हे सिरियसली जावपाक जाय जे बाब बेन्झीन सांगला ते भाशेन. प्रश्न असो आसा चेअरमॅन गेलो प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. फाटी घेता मरे फाटी घेना जाल्यार मागीर ते कितें कॉपरेट करता. हय अरे फाटी हे तरी फाटी घे काय ना तू म्हाका एश्युरन्स दिता हांवें तुका सांगले त्यो पूण नेक्स्ट सेशन म्हळ्यार क्लियर करूं यू नॉट गिविंग द टाइम फ्रेम. What is the resolution? The resolution is guaranteed time frame. Speaker sir, तेका हेच कळना this is the duty of secretary आता तू सांग वयर घालला ते. Already privilege breach जाल्लो हा. फाटी घेना ना फाटी घे. स्पीकर सर फाटी घे म्हणून बट विल दे फाटी घे ना. फाटी घे. स्पीकर सर तू म्हाका एश्युरन्स दी. ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेडियमा नाव लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी. Dr. Carlos. Speaker sir. Dr. Carlos, तुम्ही सांगात तेका it is a duty of secretary legislature. फाटी घेना न्ही बरें ना फाटी घे ना. You have to give an वेगस आमचो ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता तांकां हो ठराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें. मान्य आसा ताणें उबे रावचें. कोणा एश्युरन्स नाकाय आपल्याला. 1 2 3 5 जांकां मान्य ना ताणें उबे रावचें. बेल मारूंक ना स्पीकर सर. हां बेल मारूंक जाय. मार तरी एक कोण भायर आला येवन 17 रे बाबा विटयता ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हो थाराव न्हयकारलो. हो भायर पडले नो एश्युरन्सीस जाले आतां ते नो एश्युरन्सीस जाले. बसून घेयात नो एश्युरन्स बिल भायर पडला रेझोल्युशन सगळ्यांक निवेदन ना तुम्ही रॉंग केलें रॉंग जालें. स्पीकर सर रॉंग केलें ना आमकां सी ही वॉज नॉट सॅटिस्फायड विथ द अश्युरन्स. जालें तर सगळ्यांक एक निवेदन लक्षांत दवरात. आजचे डिमांड हे जे आशिल्ले ते डिमांड आमी सोमाराक 24 जुलय 2023 घेतले अलॉंग विथ डिमांड विच इज लिस्टेड इन 24 जुलय 2023. सभागृहा मुखार कांयच काम नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह 24 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.